मंदिरात जियेवका शेता सोमिया ये धनिया तुझ्या मंदिरात जियेवका शेता ये सोमिया ये धनिया तुझ्या मंदिरात जियेवका शेता ये सोमिया ये धनिया तुझ्या मंदिरात जियेवका शेता ये सोमिया तुझ्या मंदिरात येऊ उतार तुझे हाव ऐकता ये सोमिया तुझ्या मंदिरात उतार तुझे हाव ऐकता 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 ये सोमिया ये धनिया तुझ्या मंदिरात जियेवका शेता ये सोमिया ये धनिया तुझ्या मंदिरात जियेवका शेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या आसमिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा द्यावा समोग आणि पवित्र आत्म्याचे व आमचे एक वड सदांच तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो. जेजू ते मोगाच्या भावान आणि बहिण्यानो देवान रचलेल्या एका रचनेक म्हणजे मनजात एक सुकण्यांक मासले एक जीवदाळ्याक तशें मनशांक रावोंक एक बिडार गरजेचें देखून जेजू म्हणटा न्ही सुकण्यांक गोंटेरां आसात कोल्यांक माटी आसात पण मनशा पुताक मातें तेगूंक सुवात ना म्हणून तशेंच जीवदाळ्यांकी माटी आसात मासल्यांकी बिळां आसात हांगासर रचनेक रावोंक जायतीं घरां आसात पण आज देवान रावचें घर कितें देव खंयसर बिडार करता देवाक तुवें आनी हांवें कसलें मंदीर तयार करीत हें देवाचें उतारच तुका हर एकल्या दाखोवन दितलें हें सत देखून खंयसर तो बिडार करूंक खुशी वाटता थंयसर ताका बिडार करूंक आमकां आमी तयार करूंक ना देखून त्या देवा लागच्या भक्षाने मागया हेरांक आमी आडवाट दाखयल्या देखून हेरां लागच्या भक्षाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्प देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव फार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना सर पददा देव आमची काकळत करून सर आमची पातखां बगसून आमकां सोसण्याच्या जिविताक पावो आमेन. सोम्या काकळत कर सोम्या काकळत कर क्रिस्ता काकळत कर क्रिस्ता काकळत कर सोम्या काकळत कर सोम्या काकळत कर महिमा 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 देवा सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्वदेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभव पासो आम्ही तुका वागणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोमिया देवा देवाची
संसाराचे पाप काढताय आमचे काक्रोध तो बापाच्या बोजा बसला आमचे मागणे मारून घे त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पोवे एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या बो मोगळा बापा जो आसा तो हांव म्हणल्या तुका खऱ्या कनिसा देवा तुज्या पुता जेजू तें वळखून आज तुजें भिडार आमचें तें म्हणलें तें सत मानून घेवंक तुज्या उतरा मुखांत तूं आमकां वाट दाखय ह्या वरवीं आमकां आमी तयार करूंक आनी सदांच तुजें आजारपण आमचे सवय आमी अनुभव करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे आमेन उगडापणाचो बूक अध्याय 10 वळ 8 तावन 11 पर्यंत उगडापण अध्याय 10 वळ 8 तावन 11 पर्यंत तवळ हांवें सर्गीतावन आयकल्लो ताळो परत्यान म्हजे लागीं उलोवन म्हणालो वस दर्याचेर आनी भुमीचेर उबो रावन आसा त्या देवदूताच्या हातांत सोडोवन आसलेलो कवळो घे देखून हांवें देवदूता सरशी वचोन तो ल्हान कवळो म्हाका दी म्हणून विचारले ताणें म्हणलें दर घे आनी खा तुज्या पोटाक तो कोडू जातालो खरें पूण तुज्या तोंडाक तो मोवा बरी रुचीक लागतलो देवदूताच्या हातांतलो तो धाकटो कवळो घेवन हांवें खेलो म्हज्या तोंडाक तो मोवा बरी गोड मारलो पूण हांवें खातस म्हजें पोट सगळें कोडू जालें तेदवां म्हाका सांगलें सबार परजा देसाभासा आनी राया विशयांत तुवें परतून प्रवाद करीचे देवाचे उतार हे देवाचे वडुपकार Hallelujah, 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 praise Jesus. Hallelujah, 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 praise Jesus. Praise Jesus, hallelujah, praise Jesus. Hallelujah, Krista jai jai. Hallelujah, Krista jai jai. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसो सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया लुकासो शुभवर्तमान अवस्वर 19 आणि वळो 40:5 तावन 40:8 पर्यंत सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 19 and verses 45 to 48 जेजू देवाळ शुद्ध करता उपरांत जेजू देवाळा भितर सरलो थंय वेपार करून आसलेल्यांक भायर धांवडावन ताणें म्हळें म्हजें घर एक मागण्याचें घर म्हणून पवित्र पुस्तकें बरोवन आसा पूण तुमी तें सोरांचें भुंयार केलां तो दिसपट्टें देवळांत शिकयतालो पूण प्रधान याजक शास्त्री आनी लोकांचे मतबारी ताका नाश करूंक सोदताले कितें उपाय करचो म्हूण तांकां कळनातलें कित्याक लोक सकट जीव सोडून ताची शिकोवन आयकतालो देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता लोक सकट जीव सोडून ताची शिकोवन आयकतालो ते शिकोवन आयकोंक उर्बेन उमेदीन जेसरशें येयल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयण्यान 2 दिसां पयलें हो व्हिडियो म्हाका एका भावान धाडलो हो व्हिडियो इंग्लंडा विशयांत इंग्लंडांत कितें सकट घडटा म्हणल्या विशयांत आनी 100 मिनटांच्या त्या व्हिडियोंत
जायत्यो संगती ताणें थंयसर आमकां दाखयल्यात, हे आमकां विवरसल्यात, हे आमच्या गमना काडल्यात. 2001 इस्वेतावन 2023 इसवी पर्यंत इंग्लंडांत 1800 मुस्लिम भावांनी तांच्यो मस्जिद्यो उबारल्यात. 1800 मस्जिद्यो 2001 इसवेतावन 2023 इसवी पर्यंत, म्हणजे फाटल्या 22 वर्सांनी. मात्र न्ही इंग्लंडांतल्यो 85 इगर्ज्यो खाली पडल्यात आनी जायत्यो इगर्ज्यो तांणी मुस्लिम भावांक विकल्यात. सान पेद्रूची नांवार्थीक इगर्ज लंडनांत आज नांवार्थीक मॉस्को जाला आनी सामार्काचे कातेद्राली मुस्लिम भावांचें व्हडलें मॉस्को जाला, मस्जिद जाल्या. मात्र न्ही सान पावलाचें कातेद्राल तो विडियोन दाखयला. सर्कस करूंक सर्कसाचें कितें जालां तें टेंट म्हणयत की ह्या सर्कस करूंक थंयसर इगर्जे भितर सगळी इगर्ज तर सर्कसाची इगर्ज जाल्या. आनी त्याच विडियोन सांगल्यात सगळ्या युरोपांत इगर्ज्यो खाली पडल्यात. इगर्जांनी कोणी लोक दिसना. पूण तेंच त्या मस्जिदे मुखार मस्जिदे भितर जागो पावनासतना मस्जिदे भायर हरी लोक 100 न्ही 1000 न्ही लाखां वयर मुस्लिम भाव थंयसर रस्त्यार ते नमाज करनासतात तें दाखयलां. आनी बेगीनच उरिल्ल्यो इगर्ज्यो खाली पडटल्यो म्हणा युरोपांत. हें थंयसर जावन आसतना खंय थावन आमकां मिशनरी आमच्या गांवांक येवन आमकां भावार्थाची वाट दाखयली. थंयसर त्यो इगर्ज्यो खाली पडटना आमच्या गांवांनी आमी इगर्ज्यो उबारून आसा. त्यो ल्हान ल्हान न्ही व्हड व्हड थोड्याच खर्चाच्यो न्ही करोडांच्या खर्चाच्यो. आनी आयले वारे हांवें एक उक्तावनांत 1-2 वरां हांवें बसून आयकलें कितें सकट पळया म्हणून. आनी कितें पळयतालो करोडांनी खर्चून तयार केल्या आनी ते बसलेलो खंडीत जावन हांवें देवाचें उतर दिल्या. खंडीत म्हाका आयकोंक ना कित्याक तितल्यो सर संतांच्यो इमाज्यो दवरल्यात, आपोस्तलांच्यो इमाज्यो आसात, 12 कुळयांच्यो इमाज्यो आसात. मात्र न्ही थंयसर थंय सांगलां ते पात्रियार्कांच्यो इमाज्यो आनी 6 नांवार्थीक प्रवाद्यांच्यो इमाज्यो आनी 20 तेरसाची तेसावां म्हणून सगळ्यान थंयसर प्रदर्शीत जालां. मात्र न्ही 14 इगर्जे भितरच कुर्साच्या वाटेची ती तेसावां ह्या स्टेशन्स ऑफ द क्रॉस म्हणटा ती थंयसर प्रदर्शीत जाल्यांत. आनी सगळी इगर्ज अशी कितें म्हणटात सबयल्या गे खंडीत जावन थंय बसलो लोक. हांवें उतार दिल्या खंडीत म्हाका आयकोंक ना कित्याक वस्तू प्रदर्शनालय म्हणटा आमी म्युजियमांत वचून कितें बरें आसा तें आरशांत पळयल्या बरी, ह्या अक्वेरियमांत वचून कसल्यो पळय मंजत्यो आसात ह्या माश्टल्यो आसात म्हूण ती पळयल्या बरी, ह्या खंयच्याय मृगालयाक वचून कसल्यो पळय मंजत्यो जीवदळ्यो ह्या सुकणी आसात म्हणलें दोळे सोडून पळयल्या बरी. पळयतले शिवाय थंयसर खंडीत जावन हांव सांगता तुमकां उक्त्यान देवाक आयकूंक जावं दी, देवाक वळखूंक जावं दी, देवाक जाणा जावं दी, कोणाक साध्य जावचें ना. तुमकां कशें दिसता हांव नेना पण आज युरोपांत सगळ्यो इगर्ज्यो खाली पडटना आमच्या गांवांत ते कोरोना आयिल्ल्या वेळार खाली पडिल्ल्यो गी ना, बंद पडिल्ल्यो गी ना. देव मेल्लो गी, देव नपयस जाल्लो गी, देव मायाक जाल्लो गी, देव ना जाल्लो गी. आमकां असं विचारया कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर आज हांव तुमच्या मुखार दवरता. असल्या मनशांनी बांदलेल्या करोडांनी पयशे खर्चून सोबयल्ल्या इगर्जांनी, कट्टोनांनी, टेंपलांनी, ह्या देवाळांनी, ह्या खंयच्याच मनशान केल्ल्या रुक्मिण्यांनी जावं दी, कितें इमाजेनी जावं दी, मुर्त्यांनी जावं दी, हांव आसा म्हणलो देव बिडार करिना. हांगा वस्ती रितीर केल्ल्यांक सारकें समजलां. देखून आज सकाळी तो सांज पर्यंत आमी सतान आनी आत्म्यान हांगासर 1 दीस न्ही 2 दीस न्ही थोडे फावटी निरंतरी 9 दीस कळनासतना
वस्तिरेत्र वेळार सतान आनी आत्म्यान आमी आराधन केल्यार तें आमकां उणेस म्हूण दिसता. देखून आज देवाचे उतार कितें आमकां सांगता, सत मानून घेता जाल्यार तुमकां सुटका आसा, ना जाल्यार तुमचेर खड्डाय येतले. इतलेच तुमी दिजय तुमच्या हर एका कुटुंबान इतले दिल्या शिवाय तुमकां हांगा सांदेपण ना, मेंबरशीप ना, या खंयचें कितें जाल्यार तुमकां आमचो आदार ना, या आमच्या थंय सेवा ना म्हणटली. देखून तो देवाचे उतार कितें सांगता, अपोस्तलांच्या कृत्यांत 17:26 Acts chapter 17 verse 24 कितें म्हणटा. Acts 17 verse 24. हो संसार आणि तंतू असलेल्यो ऐका, चीत दिवन ऐका. कोण आनी की संसाराच्या गुलामपणांत आसात, आनी की कोण ना आमकां जायचे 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 हें पळय नासतना आमकां मागणी करूंक जायना म्हणटले आसात. ऐका, ओ संसार आणि तंतू असलेल्यो सर वस्तू रचलेलो देव सर्ग संसार तो सर्ग आणि संसार धनी वय जाल्ले नेमते मनशांनी बांधलेल्या देवाळांनी आवासा म्हणलो देव वस्ती करिना. मनशांनी बांधलेल्या देवाळांनी हांव आसा म्हणलो तो सर्ग संसार धनी जाल्ले नेमते तो वस्ती करिना. मात्र मुखार ऐका, वा ताका काय उणे पडल्या म्हणल्यार देवा काय उणे पडला म्हणल्या बरी. मनशाची सेवा साखरेची मनशाच्या बुट्टी केला आसा म्हणटा आमी सेवा साखरेची ताका गरज ना. कित्याक तोच सर मनशाक जीव देवाक तुजी आनी म्हजी आमची गरज ना, तुका आनी म्हाका आमकां ताची गरज आसा. भावा भयणीनो, हें उडास दवरा. कोणी हांगा येवना म्हणटना देवाक येनातल्याची गरज ना, पूण तूं आयलाय जाल्यार तुका आनी म्हाका आयिल्लेल्यांक आमकां ताची गरज आसा. आज जायतो लोक संवसारांत तशें पडला, ते चिंता तो देवाक तांची गरज आसा ना. आदल्या हप्त्यान तुमकां सांगलें पुर्तुगाल येतलो, न्हंयेच्या काळार जाल्लें परत्यान जातलें. मात्र न्ही गंदा कसो सरोवर उजो आकाशांतल्यान पडटलो आनी लोताच्या काळार जाल्लें परत्यान जातलें. कोणाक पळय देवाची गरज ना तें नासतलें, पूण कोणाक देवाची गरज आसा म्हणून देवाक वळखून समेच्या पांयां ताळे येवन ताका आयकतात ते बचाव जातले. देखून आज तुज्या म्हज्या आमच्या सेवे साखरेची ताका गरज ना. कित्याक तोच सर मनशाक जीव श्वास तुका दिता जीव कोण, तुजो रगता जीव कोण, तुजो जीव रक्षो कोणे. देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो, ताने म्हाका ताच्या रुपासो, कुडीन म्हज्या भरला श्वास जिवासो, संसाराक हाडला गुरत्व मोगासो. तुजो जीव रक्षो कोणे, तुका श्वास दिला कोणे, तुका अस्तित्वाक हाडला कोणे. तोच तूं कितें वाचलें, कित्याक तोच सर मनशाक तोच तुका आनी म्हाका मनीस जाल्या हर एकल्याक जीव श्वास आनी सर वस्तू तो दिता. मनशांनी केल्ल्या खंयच्याच काट्टोनांनी बिल्डिंगांनी ह्या टेंपलांनी देवाळांनी इगर्जांनी हांव आसा म्हणलो देव बिडार करिना म्हणटा देवाचें उतार. आमी वाचता अपोस्तलांच्या कृत्यांत 7:40 आनी 7 आनी 8 पर्यंत. Acts chapter 7 verse 46 to 48. दावीद देवाक मानवलो कित्याक सरस्वतीच्या मंदिरांत ताणें वेळ करशिल्लो, सरस्वतीचें ध्यान ताणें केल्लें, नियाळ ताणें केल्लो, सरस्वती स्तुती ताणें केल्ली, देवाक तो मानवालो. आनी जाकोबाच्या देवाक एक घर बांदूंक आपणाक बाग फोव आपणाक रावल्यार आसलें, राय जावन आपूण रावल्यारांत रावता. आनी सरस्वती देव आमकां बचाव केल्लो, आमकां सोडयल्लो. देव थंय ताम्मांत आसा म्हणलें चिंताप ताच्या मुतींत आसलें. दाविदाच्या काळार टेंपलां नासली, ताम्मांत आसली आर्कपेट. आनी आर्कपेट खंयच्याक सुचन, देवाच्या हजरपणाक सुचन. ती ताम्मांत आसली आर्कपेट पळोवन दावीदराय रावल्यानंतर जिवसो दावीदराय कितें करता, ऐका. देवाक एक घर बांदूंक आपणाक बाग फोव कर म्हणून देवा लागीं पाराती लागलो. म्हाका रावल्यार बांदलां, पूण देवाक एक मंदीर बांदूंक म्हाका फावो कर म्हणून दावीदराय देवा लागीं मागता. पूण हे घर सलमांव बांदलें. पूण जेरुसलेमांतलें टेंपल दावीदरायान बांदूंक ना, ताका आशा आसली जाल्यार बांदूंक ना. तरी पूण परमोन्नत देव मनशाच्या हातांनी बांदलेल्या, कोणें बांदिल्लें तें ताच्या पुतान सोलोमन रायान. बापायची आशा
जारी करचे खातीर पुतान सोलोमन रायन बांदिल्लें तरी पूण देवाचें उतार सांगता परमोन्नत देव परमोन्नत देव हांव आसा म्हणलो देव मनशाच्या हातांनी बांदलेल्या घरांनी जियेना मनशांच्या हातांनी बांदलेल्या घरांनी जियेना मात्र मुखार कित्याक कित्याक प्रवादी अशें सांगता प्रवादी अशें सांगता कितें सांगता आकाश म्हजें आकाश सिंहासन म्हजें सिंहासन पृथ्वी म्हजी पृथ्वी पांयां म्हजी पांयासन कसलें मंदिर म्हूण तुमी म्हाका कसलें मंदीर बांदतल्यात म्हूण तुमी म्हाका बांदतात पावली गी पळयांनी गी कोणाक सांगता प्रवाद्यान कितें सांगलां इसाया प्रवाद्यान सांगलें उतार तें हावसवर 60 आनी 6 वळी 1 आनी 2 आयजाया 66 वर्स 1 and 2 प्रवादी अशें म्हणटा आकाश म्हजें सिंहासन धर्ण म्हज्या पांयांची मनय आयजाया 66 वर्स 1 and 2 सर्वेस्पर अशें म्हणटा सरस्वदेव अशें म्हणटा आकाश म्हजें आकाश म्हजें सिंहासन सिंहासन पृथ्वी म्हजें पृथ्वी पांयासन म्हजी पांयासन म्हजें पसत म्हजें पसत कसलें घर बांदूंक तुमच्यान जायत कसलें घर बांदूंक तुमच्यान जायत इतले पयशे ओट्टूक लाखांनी करोडांनी वत्तायन म्हणल्या बरी दुबळ्या धाकट्यांच्या माथ्यार वजें घाल म्हणल्या बरी बेस्टावण म्हणल्या बरी कसलें घर तुमच्यान बांदूंक जायत म्हज्या विशेवाचो म्हज्या जागो विशवाचो जागो कसलो जायत कसलो जायत हो सगळ्यो वस्तू म्हज्याच हातांनी केल्ल्यो म्हणटा न्ही देवाचे उतार हें सगळें हांवेंच केल्लें हो संवसार हांवें केल्लो सगळें आकाश भुमी हांवें केल्ली वय वय. त्यो सगळ्यो हें म्हज्यो सगळें म्हजेंच म्हणटा सर्वेस्पर म्हणटा सरस्पर देखून मनशांनी देवाक एक मंदीर बांदूंक जायना भाव भयणी आकाश म्हजें सिंहासन धर म्हज्या पांयाची मणे म्हणटा देखून आमी गायता न्ही आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या रास करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहासन आमी महिमा देवाक महिमा दिव्या रास करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहासन हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगिल्लें आसा जेन्ना म्हाका ही सतां मिस्टर गुट उगडाप जालें त्या घडयेत तुमची नदर तुमची दिश्ट तुमचे घमन तुमचे चिंताप सगळ्यान तुमचे भोगाप संपूर्ण तरान देवाच्या उतरांचेर दवरचे म्हणून खंयसर ती मागण्याची सालां म्हणटा आमी मागण्याची हॉलां आमी उबारिल्लीं खंयचेंच तुमकां मोदें अडकळ्ळें ना अशें तुमचें घमन तुमचें चिद्दिवंक तुमचें खान या तुमची नदर दिश्ट देवाचे उतार आयकोवच्या खातीर कशें तयार केल्लें म्हळ्यार हांगा पळयात न्ही तुमी खंयचे वस्तू आमकां अडकळ हाडटात गी देवाचे उतार आयकूंक सांगा पण आज जायते कडेन आमी पळयता लोक येवन बसता पूण सारकें दिसना थोडे फावटी दिसनांतल्यान बरें जाता कित्याक म्हळ्यार हालता दिसना जाल्यार हांगा बरें कर मोबायल पुशयत कोण देवाचे उतार दिता तो दिसना जाल्यार म्हणजे ताका हांव दिसना देखून बरें करून तोंडान घालून हांवें चिविंगम दिवं करून चिविंगम खावन एडे येत ह्या तो उलयतलो ह्या देवाचे उतार दितलो ह्या मागणें सोलोन व्हरतलो म्हाका दिसना देखून बरें करून हांवें जम काडयत हांगा आदल्या हप्त्यांत आयिल्लो भाव कुमटा तावन तुमी जाणात विनय ताणें वचून म्हाका 2 दिसां पयलें 3 पिक्चरां धाडल्यात आनी सकला ताणें एक मॅसेजी घाल्या तांच्या फिरगजेंत पुराय बॅनरां घाल्यांत खंय न्हिदिल्ल्या सांजुजे लागीं मागा म्हणून तें बरयलां मागणें आसा न्हिदिल्ल्या सांजुजे लागीं मागा म्हणून ताणें मागीर सांगलां फादर जेरी आमकां न्हिदिल्ल्या विशयांत न्ही कोण न्हिदाना कोण जेमेना ताजे विशयान सांगलां तो जेमेना तो ताणें मागीर देवाचें उतार काडून ती प्रिंट कर सांगलां खंय पावला संवसार बाबा इतलें शिकाप आसून इतली जाणवय आसून खंय पावला हो संवसार पिशेपण संवसाराची जाणवाय पिशेपण व्हडले व्हडले आमी काडटून उबारता पिशेपण लोकांक आमी देवाची खरी वळख दिवन आज देवाचें मंदीर तयार करच्या बदलाक देवसाराची भुयारां आमी तयार करता पिशेपण ह्या पणगेल पडल्या पुराय इगर्जांनी पाश्चात्य युरोपांतल्या पुराय इगर्जांनी कोण येवन बिडार करता तुमी सांगा कोण सर्कस कोणाचें देवाचें की देवसाराचें जायते इगर्जांनी बार आनी रेस्टॉरंटांत उक्तें केलां तें देवाचें की देवसाराचें तरी पणगेल पडलेल्या इगर्जांनी कोण बिडार करता देखून सारकें समजून घेया भाव भयणीनो
फुटवून पडा नाकात. आणि ह्या संस्थेच्या जाणव्यावरूय तुम्ही त्यांच्या त्या बोलवण्याक सांपड नाकात. देखून आज आईच्या शुभ वर्तमानात आम्ही ऐकूया जेजू देवाळ शुद्ध करता म्हणून वयर बरला. ऐका लुका सवंजला वसवर 19 आणि वळ 40 आणि 5 तावन 40 आणि 8 पर्यंत वयर कितें बरला. जेजू देवाळ शुद्ध करता. जेजू देवाळ शुद्ध करता. जेजू मंदिर शुद्ध करता. उपरांत जेजू देवाळा भितर सरलो. ते व्यापार करनासलेल्या कितें जातालें देवाळा भितर. आतां कितें जाता. आतां कितें जाता. हांवें सांगतना तुमकां मागीर आयको मेळटलें जे दुसऱ्या वचपांत आयकतना गोड गोड तोंडांत मागीर घरा गेल्या वेळार ओयनिंगी कोडू कोडू पोटांत ती कोर्सान मागीर सोसूंक जायनासतना मागीर थोड्यांक हें गोड गोड उतार आयकोंक नाका. जेजू देवाळ शुद्ध करता. पूण त्याच देवाळा विशयान मागीर आयकोवया वास. आतां जेजू थंयसर कितें करतले. ते व्यापार करनासलेल्या व्यापार करनासलेले भायर धांवडावन ताणें म्हळें. आमच्या देवाळ्यांनी कितें जाता. आमच्या देवाळ्यांनी कितें जाता. व्यापार चलता. सांतांक मुखार दवर, सैबिनी मुखार दवर, आनी कोणाक मुखार दवर, ते डब्बे मुखार दवर न्हू. यात्री क्षेत्र पूण क्षेत्र म्हणून ते डब्बे मुखार दवर न्हू. कित्याक ताका देव येयला आतां परत्यान कुंभ जाल्ल्याक इंदल्ल्याक परतून देवून दवरला सगळें वर्स थंयसर गोंयांत. सो मा चिंतून पळया जेजू शिश्य आपण हाडूंक गे तांकां थंय दवरल्या वरवीं लोक हारी हारीन येतलो. ट्युरिजम वाडटलें आनी तांचें बिजनेस वाडटलें. रेस्टॉरंटांनी बिजनेस, बारांत बिजनेस, वायन शॉपान बिजनेस, खंय पळय तांची हें आसात रावंक वेवस्था आसा. कितें म्हणटा तें होम स्टे या तांची कितें कॉटेजस. सारकें चिंतून पळया बाव म्हयना हाज्या फाटल्यान आसा कितें बिजनेस. ह्या सर कितें म्हणटात संभ्रमाच्या आचरणाच्या फाटल्यान आसा बिजनेस. कितें जातलें देवाळांत. ते व्यापार करनासलेल्यांक व्यापार करनासलेल्यांक भायर धांवडावन ताणें म्हळें. जेजून भायर धांवडयले. आज जेजू आयलो जाल्यार कितें करता आसलो. विज्ञता भियेनाकात विज्ञेतलो. खाली पडतना मागीर समजतालें सगळ्यांकी. आज कित्याक हें कोरोना उपरांत हें लॉकडावन जाल्ल्या उपरांत कित्याक सगळ्यांनी इगर्जे भितर जावन दी कित्याक लोक खाली जाला उणो जाला. आजकाल कित्याक युवा जन मागण्यांत तांकां अभिरूच ना, आसक्ती ना, कितें म्हणटात तांकां भूक ना, ताण ना. इगर्जे भायर कितें जावन दी पळया सांतेन कितलोय लोक आसता. इगर्जे भायर जावन दी सोडती कितलोय लोक आसता. इगर्जे भायर एलार्म घाला जायते लोक आसता. भितर कित्याक ना. रेस्पेराक भितर कितलो लोक आसता. तस्सो काजराचो संभ्रम त्या हॉलांत कितलो लोक आसता. आज आमचे दोळे उक्ते जायचे भाव भयणीनो. आज आमचे दोळे उक्ते जायचे. तुम्ही देवाची भुरगीं वय जाल्यार तुम्ही त्या रेस्पेराच्या हाका मिसाच्या बलिदानाक वसा. संभ्रमाक आचरणाक फॅशन करन हॉलाक वसाना जाल्यार व्हडणी. त्या काजारी जोड्याक त्या कुटुंबाक ते मागोवन तरी येया. जेवच्या पांयान ताळ कोण येतात. आज भाव भयण कित्याक पोवऱ्या कार्य जातात संजेर काळोखार राती. कित्याक नास नंगा नास भार ओपन भार मातृणी डान्स म्युझिक डीजे आनी कितें फॅशना चमक चमक झलक झलक. जाल्यार ह्या विशयान कोणी गण्य करिना न्ही. म्हाका एकल्याक उबो केला हांगा आनी आयकताले म्हणटा तो पिसो जाला ताका सोडा म्हणून. आज जायते आसात. ताणें म्हळ्यार म्हाका कांय फरक पडना कित्याक हांव उलोवचो हांवें न्हय. त्या दिसताणें शुद्ध केलें. आज ताच्या उतरा मुखांत तो शुद्ध करता. त्या दीस जेजून चाबूक खाण गेल्या हातांत आज तो पवित्र आत्म्याची तलवार करून शुद्ध करता. पवित्र आत्म्याची तलवार कितें वैगिनिंग पळया.
शुद्ध जायची आमची देवाळां, शुद्ध जायची आमची परमागण्याची घरां जाल्यार आज ही तलवार तुम्ही हातीन घेयसय. ती तलवार कितें? पवित्रत्व दिता. ती तलवार म्हणजे एफएस घरां बरयल्या 15:16-17 कितें जावन आसा? Ephesians 6:17 बचावाचे देणे, बचावाचे देणे. तुमचो आत्मा बचाव जाय जाल्यार येन देणे आपणाय. कितें तें? तुमच्या शिरस्त्रान तुमच्या शिरस्त्रान तुम्ही घेया. पवित्रत्व दिता. पवित्रत्व दिता देणे ते म्हणजे देणे तुमचे देवाचे उतर जावन तुमची तलवार. चिंते नाकात. आजी जेजू नितळ करिना, नितळ करता. आजी जेजू ताजी देवाळां नितळ करता. कशें? ताज्या कीर्तन 119:9-11 पर्यंत. Psalm 119:9-11 कितें म्हणटा? तरणाटो मनीस तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोषी तुझी म्हणजे आमची कशी साल सांभाळू, निर्दोषी कशी सांभाळू. तुझ्या उतराक पाळो तुझ्या दिव. उतरां पाळो दिवन सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदता. तुझ्या आज्ञांचो मार्ग सोडून चलूंक म्हाका दिव नाका. तुझेर पाता करिना जावच्याक. तुझेर पाता करिना जावं. तुझे उतर म्हज्या काळजान बाळगून दवरता. ताज्या उतरावरी मात्र तूं आनी हांव आमी नितळ जावंक शकता. ताज्या उतरावरी मात कितें देवाक मानवाना मेसवाना तें आमी पयस करूंक शकता. जोस वांजेला 15:3 John 15:3 जोस वांजेला 15:3 तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयला त्या उतरा मारिपात एदळूस बेंडून सवरून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. आज आमकां नितळ केलां कोणे? सवरिलां कोणे? बेंडलां कोणे? उलपण आसलें कस्ताळ मेळ्ळें उलपण काडलां कोणे? देवाचे उतार जावं उजो. Jeremiah 23:29 Jeremiah 23:29 तुझे उतार उज्या सारखे नाही गे. आज उज्या सारख्या देवाच्या उतरान तुझ्या आणि आमचे मेळ्ळें कान उडयला. ऐका, मुझे उतर उजे सारखे नाही गाय. उज्या सारखे नाही गाय. उलयता तो सरस्पर ते खडपा फोडतले. हातोडी सारखे नाही गाय. त्या दिस चाबुकान गेले, आज हातोडी कान घेता सरस्पर देव. त्या दीस सुंबाचे एक चाबूक ताणें केलें. आज तो कितें कान येता? उजो कान येवन येता तुका आनी म्हाका आमकां नितळ करूं. कित्याक ताजें उतार उज्या सारकें न्ही गी. ताजें उतार हातोडीक न्ही गी. खडपां पुटयता तसलें. आज भाव भयणीनो सारकें ऐका. त्या देवाळान कितें जातालें? व्यापार चलतालो आनी जेजू कितें करता? ताणें म्हणलें म्हजें घर एक मागण्याचें घर. हे समाज म्हजें घर म्हाका समर्पीत जाल्लो जागो जायचे मागण्याचें घर. हें सगळ्यांच्या मतींत आठोवन दी. देव तेंपल म्हळ्यार देवान येवन निवास करचो जागो न्ही. देव तेंपल म्हळ्यार देवाक एक मंदीर बांदलां जाल्यार उबारलां जाल्यार तें जायचें मागण्याचें घर न्ही. सरस्प्रा देवान येवन मागोवंक ताका वळखल्या ताज्या भुरग्यांनी सांगाता म्हणून मागोवंक मागण्याचें घर. कोड म्हजें मागण्याचें घर. काळीज म्हजें मागण्याचें घर. मन म्हजें मागण्याचें घर. मागण्याचें घर. कोड म्हजें मागण्याचें घर. काळीज म्हजें मागण्याचें घर. मन म्हजें मागण्याचें घर. देखून सारकें आज कितें जालां? आमी चिंता बरें करचो बित्त करून बांदलें थंय सरस्पर देव रावला म्हणून. वडोल आमी आयकलें हांव आसा म्हणल्यार सरस्परा देवाक मनशांनी बांदलें खंयचीच खाट्टो ना नाकात. तो जागो जायचे ते मंदीर उबारलेलें जायचे मागण्याचें घर. तें सांगाता म्हळ्यार कित्याक? मागण्याक मात्र न्ही, मागीर देवाळांत शिकोण आयकूंक. सिनागोगांनी शिकोण आयकूंक. सिनागोगां जावं दी, टेंपलां जावं दी, देवाळ जावं दी, जायचे मागण्याक एक जागो आनी शिकोण आयकूंक. कितले मागण्यो चलता, कितली शिकोन मेळटा. हे म्हणजे मागण्याचें घर. तुमी कितें केलां? म्हजें घर एक मागण्याचें घर. म्हजें घर एक मागण्याचें घर म्हणून पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. पूण तुमी तें सोराचें बुयार केलां. लुटखारांचें बुयार केलां. तें चलता अन्याय अनित लूट. देखून हांवें परच्या शिकोवणी सांगलें देवाच्या उतरां प्रमाणे हर एकल्या आनी दांतलो एक वांटो दिवंक आसा देवाच्या मना खातीर, महिमे खातीर, वेदी खातीर, सेवाकां खातीर, सेवा दितेल्यां खातीर. पूण आज देवाचें मंदीर जालां लूट. दुबळ्यां तावन लुटूंक. पूण नाल्ल काडूंक तो बोव आयलो थंय तावन
आमच्या कासरगोड तिशिंतावन आनी तो म्हणालो एक केळें येलाम जाला एक बोंडो येलाम जाला आनी काले एक दुकरा पिली येलाम जाला या देवाच्या उतराक सरी पडटा की ना ते हे पळय आमी करता या देवाच्या उतराक ताळ पडटा की ना कितलें पळय आतांय चलोवन आसा बिझनेस हांवें म्हज्या शिकवण्यान सांगलें हर एकल्याचो त्याग आसूंक जाय विधवीची खाणीक जेजून मुखार दवरून विधवीन केल्ल्या त्याग मनीस जाल्ल्या हर एकल्यान देवाक वळखल्या हर एकल्यान करूंक जाय न्ही एकल्या तावन पोराय आमी कितें म्हणचें आरोवचें या पुंजोवचें एकल्याचे दाबाव घालचो या कितें म्हणटात वजें घालचें ना प्रभू एकल्यान सोडयलें म्हण सोडयलें मागीर शिरकालें न्ही गरी एक पळय थंय नागपूर गेल्ल्या वेळार सकट मासली व्हरून खावंक सुरू कर इकली वचून खाता हांव पळयता म्हणून शिरकाता कोण सगळ्यो एक तशेंच हांगा एकल्या शिरकोवन घालचें आज भाव भयणी देवाक मानवाना मेसवाना तुमी केलां तें सोरांचें भुंयार म्हणटा देवाचें उतर आनी तो दीस पडते देवळान शिकयतलो आतां ऐका जेजू देवळा कित्याक वतालो ताच्या पयले लुकाच्या वांजेलान तो 12 वर्सांचो आसतना त्या वेळार देवाळ कित्याक वापरतले ऐका लूक चॅप्टर 2 and verse 46 to 48 लूक 2:46 to 48 3 दीस उपरांत तो तांकां देवळान मेळ्ळो भुरगो जेजू 12 वर्सांचो भुरगो जेजू तांकां देवळांत मेळ्ळो शिकोंडरा मदीं बसून तांचे आयकून तरी देवळांत कितें चलतालें शिकोंदरा मदें तो बसून आसलो तांची शिकोवन आयकोन आसलो तांकां तो सवालां घालनासलो शिकोवन आयकताना तो तांकां सवालांक घालनासलो आनी तांची सवालां जापी आयकले सुमेस्त ताची जाणटीकायेक विस्मीत जाले ह्या शिकोंदरांक ताच्या सवालाक जापी दिवंक जायनातल्या वेळार तो जापी दितलो आनी त्या जापींक आयकले सकड ताचे जाणटीकायेक विस्मीत जाल्ले तरी मंदिरांत कितें जायचें मंदिरांत भित सर तुका वंदिता गितां गायनांनी तुका आमी हर्षिता मंदिरांत भित सर तुका वंदिता गितां गायनांनी तुका आमी हर्षिता कित्या भितर सराचे कीर्तन 100:4 कितें म्हणटा ऐका साम 100:4 कित्याक आमी मंदिरा भितर येयक मंदिरा भितर कितें जायचें इगडे ऐका अर्गां दिवन ताच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरा स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया ताका अर्गां दिया ताच्या नांवाची स्तुती करा ह्या जाग्यार सकाळी 8 तावन सांजे 4 वरां पर्यंत शुक्राचें शनवाराचें आनी वस्ते रेत्रे वेळार सकाळी 6 वरां तावन राती 8 वरां पर्यंत खंयसरी जावचें ना संवसारांत कित्याक देवाचें उतर तें तुजें ताण म्हजें ताण आमचें ताण आशेता एकदां आमी म्हणटा येता तुज्या मंदिरांत सौम्या रावता तुज्या जांतांत येता तुज्या मंदिरांत सौम्या रावता तुज्या काळजांत तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावोन आसरो घेता तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावोन आतां जायतो काळ तावन तुमी आसात येवन आसात थोडी हांवें रितीर मंदिर सुरू केल्ल्या वर्सा तावन 2003 इसव्या तावन कळान आसतना येवन आसात हळे धाकल्याक आमची लेनीबाई माटवांचंय ते रितीर चलतना ती थंयसर हाजर आसताली त्या दीस तावन आतां पर्यंत फाटल्या 21 वर्सां सुखान आसतना ती येवन आसा कित्याक येवन आसा म्हाका मेळोवंक गी म्हाका पळोवंक गी म्हाका आयकोवंक गी कोणाक मेळोवंक कोणाक आयकोवंक कोणाक पळोवंक
दावीद रायक आसली ती आशा ते अत्रेक तुका म्हाका आमकां आसूंक जाय. कीर्तन 27:4 Psalm 27:4. कित्याक तो देवाच्या मंदिरांत रावूंक आशेतालो ऐका. सर्वेस्परालागी हांव एकच मागता तेंच हांव वात्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. कित्याक तो मंदिर बांदूंक आशेता. कित्याक सर्वेस्पराक एक मंदिर बांदूंक तो आशेता. कित्याक आकांताच्या दिसा ताच्या पयलींची वळ तितू वळ परतन मास सुरू जावन अर्देर जावन सर्वेस्पराची सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक ताच्या घरांत रावूंक सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक ताच्या मंदिरांत बसून नियाळ करूंक. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत यें जायचे. देखून जाल्यार तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक अत्रेकता तुज्या वेंगेंत रावूंक आसरो घेता. तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक अत्रेकता तुझ्या वेंगेंत रावून. आनी जर तर खंयसर देवाक महिमा जायचे, खंयसर ध्यान जायचे, खंयसर नियाळ जायचे, खंयसर शिकोवन आयकोंक मेळाचे, खंयसर ताची स्तुती जायचे, खंयसर ताका अर्गां दिसय, खंयसर ताची आमी होगळे कुसारीचे, थंयसर ती जायना जाल्यार कितें जातलें. पळया न्ही मार्काच्या वांजलांत 13:1-2 मार्क चॅप्टर 13:1-2 शिशू अजा पावतात ते बांदा पळोवन तेदळा अजा पावन ते जेजू कितें म्हणटात ऐका. मार्क चॅप्टर 13:1-2 जेजू देवळांत भायर वेताना जेजू थंयसर देवळांत शिकोवन दिवन भायर येतस ताच्या शिसा मदलो एकलो म्हणालो पळय मेस्त्री कसले फातर हे कसली बांदपा ही. जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो ही सर वोड बांदपा बांदपा तूं पळयताय ही सोबीत बांदपा ही कोरोडांनी करसून बांदली बांदपा देवाळां तूं पळयताय हांगा फातराचेर फातर उरसोना सकडी कोसलोन घालतले. पात्राचेर फातर उरसोना सकडी कोसलोन घालतले. युक्रेनांत आसली कॅथेड्रलां बासिलिका इगोर्ज्यो सकड थंयसर जर निसमा जाल्यांत सकडी कोसलोन पडटले. इस्रायलान जेरुजालेम म्हटलें तेंपले कितले पटी नाश करून उडोवना सकडी कोसलोन पडटलें. जेजू सांगले उतार सत. पण एक मात्र देवाळ शाश्वत. तें देवाळ तूं आनी हांव आमी बांदता त्या देवाळांत जो आसा तो साव म्हणलो येवन रावता बिडार करता जाल्यार तें देवाळ मात्र शाश्वत. देखून जुवांच्या वांजेलांत 2:19-21 जेजून म्हळें. जॉन चॅप्टर 2:19-21 जेजून कितें म्हळें त्या जुदेवांक. जेजून तांकां जाप दिली हे देवाळ तुमी व्हडलें म्हणटात न्ही व्हडलें बांदलां म्हणटात न्ही सोबीत बांदलां म्हणटात न्ही मजबूत तरेन बांदलां म्हणटात न्ही हें देवाळ तुमी म्हण घाला. आनी 3 दिसांनी हांव ते परत्यान उबारतालो गिनांगी पळया. ते जाल्यार जुदेव कितें म्हणटात. जुदेवांनी म्हळें पळया कितें हे देवाळ ते टायटानीक बुडाना केदिंगस बुडचे ना ते देवा वरवीं बुडोवंक जावचें ना म्हणलें ते बुडयलां खंय देवान. हे जुदेव कितें हंकार उलयतात पळय कितें उलयतात कितें हे देवाळ बांदूंक 47 वर्सां 46 years 40 वर्सां आतंड. आनी तूं ते 3 दिसांनी उबारतलो की पळया न्ही हे तांचे कोच्चे येतात व्हडले देवाळा विशयान. तुमी ह्या देवाळा विशयान कोच्चे नाकात भाव भयणीनो. खंयच्याय रुपण्यार खंयच्या आकृतीचेर बांदून आमच्या हातूंत गांवांत ताका सरी जाल्यार हांगाय सरी जायचे थंय उबारलेले हांगाय उबारचे त्या सांताक थंय मान जाला हांगाय मान जायचे हें पिशेपण. मान आनी महिमा कोणाक. मान आनी महिमा जावं तुका सोमिया अर्गांस्तो ते तुका आतां आनी सदां. मान आनी महिमा जावं तुका सोमिया अर्गांस्तो ते तुका आतां आनी सदां. वंदितां वर्णितां नावार्तां तुका प्रणाम करता. वंदितां वर्णितां नावार्तां तुका प्रणाम करता. आज कॉम्पिटिशन जाला. ताणी इतल्याची बांदली आमी ताजे वरनी 1-2 करोडांची चड करसून बांदिचे.
ताणी अशी बांदल्या ताजे वनी बरी आम्ही बांदचे ताणी अशी सबयल्या आम्ही ताजे वनी बरी सबयचे ताणें कितें घालात मार्बल घाल्यात हांवें ग्रेनाइट घालीची आज भाव भयणीनो ते तुका जिवीत दितात गी तुझे खट्टन तुका जिवीत दिता गी तुझे आकर्षित घाल्ले ते दिवे 20 दिवे लाईट ते तुका जिवीत दितात गी तुझे डेकोरेशन तुका जिवीत दिता गी कित्याक समजना आमकां हे सक्कड आसून भितर पोकळ ना शांती ना समाधान ना संतोष ना मोग ना मायपास ना दया ना माया ना काकळत ना कृपा ना आधार ना धैर्य ना कितें म्हणटात जन्वाय ती सगळींची सताची पोकळ देखून टळ्ळू पोल्लू पुस्कू पोल कुंडो आम्ही सर लोडल भाऊ नाशो आयला राती आयला दावरार पावला तुम्हा 10 एकर जाग्यात आनी शेत करन बात मिशिनार येन जालें मागीर आमचो भाऊ रोणी सारतलो भातान कितें करता ताका भातान म्हळ्यार ताका समजना तण म्हळ्यार मागीर तण कितें तण मिशिनार ते पिठो जावन ते मातयेंत मिक्स जाता काले तुका कितें मेळटा भात मात्र मेळटा ते मात्र असलें तण म्हळ्यार भातान कितें जाता पिठो जावन पडटा न्हू आज जायते जाणां भातान तण कान येवन आसात भात नाका हांवें पोरच्या शिकोवन सांगलें सरल मात घेवन आसात किर्ल नाका तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्व 4 आनी वळ 5 2 तिमोथी चॅप्टर 4:5 सगळ्यांक सरल जायचे किर्ल नाका ऐका पूण तूं सर संगतीन जगृत राव कश्टामध्ये ससनीक ताजे पयलीं तिसरी वळ वास मनीस करे शिकोवणेक उपगोंसो काळेतलो तवळ आपणाच्या वडण्याक लागून कान कुशी करतले शिकवणदाराक आपणा भोंवतणी ते जमो करतले अवस्व 3 वळ 5 ऐका तिमोथी बरयलें दुसरें पत्र अवस्व 3 वळ 5 समर्थीचे सरल घेवन समर्थीचे सरल आता समर्थ सगळ्यांक समर्थ जायचे पोरेक म्हाका पेपर कटिंग धाडला धार्मीक वडील म्हणटा ही गरजो जावन आसा सर्गाक वेची वाट खंय आमच्यो ही गरजो सर्गाक वेची वाट खंय गेलो जेजू तुमच्या माथ्यार टोपी दवरतात ते तुम्ही ऐकायला ना हांव ना म्हजे कडेन आसा ती मॅसेज उलयल्लो मनीस ती तुमच्या मुखार दवरता आमच्यो ही गरज्यो सर्गाक वेची वाट जेजू कितें म्हणटा ही गरजे मारी पात आमी सर्गाक वेतांगी देवाळा मारी पात आमी सर्गाक वेतांगी कट्टोना मारी पात आमी सर्गाक वेतांगी खंयच्या तेंपला मारी पात आमी सर्गाक वेतांगी खंयच्या सांताक धरून आमी सर्गाक वेतांगी जो हांव वंजला वचो 14 वळ 6 कोणी शिकोवन एक कुटक्या धाडटा जाल्यार तांकां हांव चॅलेंज करता सगळी शिकोवन ते संवसारा प्रगट करून दिता न्ही काल एक बिट्ट तांकां काल दुखता ते कोडू लागता ते मात्र न्ही साबार म्हज्यो शिकोवण्यो तांकां कितें कोडू लागता ते मात्र काडन कट एंड पेस्ट करून संवसारार अशें म्हळें तशें म्हळें सगळी शिकोवन तकड्यांक ऐका शंकरा त्या मात सत तुमकां कळीत जाता हे पळय स्वराचें सैतानाचें काम करतल्यांक आतां म्हजी कितें म्हणटात वॉर्निंग जागरण सत्राय कितें म्हणटा देवाचें उतर ही गरज आमकां सर्गावेची वाट गी कोण आमकां सर्गावेची वाट जॉन 14:6 जेजून ताका जाप दिली हांवूच वाट सत आनी जिवीत म्हजी मारिफत गेल्ल्या शिवाय कोणाचे न्ही बापासरशी वचूंक जायना बाप खंय आसा आनी संवसारी बाप आसा तांचे सरशी वचूंक तुका ही गरज्यो वाट संवसारी बापा आसा वचत जाल्यार तुमकां ही गरज्योच वाट ना जाल्यार तुमकां सिमिस्त्र ना तुमकां रेस्पेरी ना तुमकां बावतीज मेळना आनबावर्थ्यांक दितात तुमची कोणी आनबावर्थ्यां कडेन काजार जाल्यार तुमकां सिमिस्त्री दितात बाप्तिस्म दितात तांचे रेस्पेरी करतात
जेजू जावन सर्गाक वेची एकच वाट मुझे मारिफात गेल्याशिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना कोणाच्यानी आनी खंयच्याय वाटांनी कोणाकी धरन कोणाकी सत मानून कोणाकी पातयेवन कोणाचें आयकोनी सर्गाक वचूंक या बापा सरशी वचूंक सादच ना. आनी हो म्हणटा इगोर्ज्यो सर्गाक वेची वाट. हा शिकोवन गरजेची बाब न्हू. देखून जेजू देवाळान शिकोवन दिवन भायर येतालो. तो कितें करतालो फाटी यायच्या शुभ वर्तमानेक तो दिसपडते देवाळान शिकयतलो. तर आमच्या देवाळांनी दिसपडते शिकोवन जायचे. ह्या मुस्लीम भावांच्या मद्रसांनी तांकां सदांय सकाळ सांजचो शिकोवन मेळटा. तुमच्या भुरग्यांक शिकोवन इस्कालान मात दितात तुमी गरजेन शिकोवन ना. हांव सांगता हर एक पिरगत जायचे हर एक इगत जायचे एक रेतीर मंदिर सकाळ तो सांज थंय शिकोवन आयको मेळाचे लोकांक. आनी हर एक सोम्याच्या सेवकाचें कामूच तें शिकोवन दिवचें काम न्ही सिरकोवन घालचें. हर एका दिसा तो देवाळान शिकोवन दितलो. पूण प्रधान याजक शास्त्री आनी लोकांची मतबरी ताका नाश करूंक सोदतले. तुमी शिकोवन दिल्या तुमकां सत कळीत जाल्यार. म्हाका एका भावान आतां तो केरळाचो भाव तांणी एक ॲप काडला बायबल ॲप आनी बेगीनच 2000 भाशेनी तें बायबल ॲप तुमकां कितें म्हणटाले एवेलेबल आसतलें. आनी तातूंत बरें केलां बायबल ॲप. तें हांवें सांगलां आमच्या मिडियाक तुमच्या वन इन क्रायस्टान घालूंक आमच्या DMS टिमांत घालूंक. तें बायबल ॲप तुमच्या मोबायलांनी तुमी डावनलोड करा. आनी ताणें सांगलां 2033 वर्सां भितर म्हज्या जेजूक ही म्हजी बेस्ट खानीक म्हणून त्या भावान थंय त्या विडियोन सांगलां. 2033 इसवे भितर 2000 भाशांनी हे बायबल ॲपांत तुमकां कशें जाय तशें खंयच्या भाशेन जाय त्या भाशेन ऑडियो जाल्यार ऑडियो विडियो जाल्यार विडियो मात्र न्ही एक शब्द घाल्यार तुमकां पिक्चर मेसेज जाल्यार पिक्चर मेसेजाच्या रुपार या विडियो रुपार कशें जाय देवाचो शब्द संदेश तुमकां ते त्या ॲपा मुखांतर पावीत करतात. आनी ताणें सांगलां this is the best gift that we can give to Jesus. आज भाव भयणीनो जेजू देवाळान शिकयतालो पूण तो शिकयताना ताजें शिकोवण आयकूंक आज कसो लोक येतालो हरियारेन लोक येतालो वय मू कोणाचे बिझनेस चलना म्हणून कोण जुदेव आनी प्रधान याजकांनी कितें करताले पूण प्रधान याजक शास्त्री आनी लोकांचे मतबरी ताका नाश करूंक सोदतले. कित्याक नाश करूंक सोदतले. वो शिकयतालो आनी लोक शिकोवन आयकूंक येतालो कोणी आमच्या वेपाराक गण्य करिनातलो. आज जेन्ना संवसारी मनीस वेपारांत बुडल्यात न्ही तांकां देवाचे खरे सेवाक तांकां अडकळ आनी लोकांक भडकयलां देखून आतां आमकां कांय मेळना. पयलीं आमी हाका ताका म्हणून लोकां कडेन वंतिगे ओट्टू करतले हांव आतां कांय मेळना. देवाचे उतार आसा तशें दिल्यार खंडी जावन मेळटा मात्र मेळिल्ले तुका आसोनी मागीर हेरांक दिवंक उरता हेरांक दिवंक उरता. हांवें सांगलां न्हू 30 वर्सांचे या म्हज्या सेवेंत लोकांच्या उदारपणांत तांणी दिल्लें सोम्याच्या सेवेंत ताज्या ह्या मिसावाक आमी वापरूनी जायत्यांक दुबळ्या धाकट्यांक कुमो करूंक देवान फाव केला. ती लिस्ट मात तुमकां हांवें दिवंक ना दिल्यार तुमी म्हणूंक म्हजे बँड पुंगता म्हणून. पूण मुखली वळ कितें म्हणटा
कितें उपाय करचो म्हूण तांकां कळनातले, कित्याक लोक सकट जीव सोडून ताची शिकवण आयकतलो. लोक सकट जीव सोडून ताची शिकवण आयकता. लोकांक उठाचे भाव भयणीनो. जेजूच्या काळारी लोक पळय हरिहरिनी जेजूची शिकवण आयकोंक येतालो. आज लोकांनी उठा जाय, आमकां जाय शिकवण, आमकां जाय सत, आमकां जाय जेजूक वळखून सगळ्याची वाट उक्ती जाय जी आमकां. आज लोकांनी उठा जाय. ह्या संवसारी मनशांक आनी संवसारी गरजो तुमच्या मुखार दवरची येतल्यांक तुमी ती कितें एक दवरीचे भाव भयणीन. आनी तूं कोण तुमकां जेच्या एक वडान धाडटा, मोगान तर रावंक शिकयता, या त्या उजवाडान चलोवंक तुमकां वाट दाखयता. फिलिपी घरान बरोवन जे सांपावल कितें म्हणटा, अवस्व 3:14 तो नायका. फिलिपियन्स चॅप्टर 3:14 शेवटी मेळोवंक आसलेल्या इनामाचेर दिश्ट कंसून, म्हणजे जेजू क्रिस्त थंय उंचल्या आपोवणे मेळिल्ल्यांक तयार आसलेली इनाम जोडी जाय म्हणून हांव साधन करून धांवता. उपरांत 17वी वळ मुखार एक 17वी वळ. भावा भयणीनो, म्हजो पाटलाव करा. पळय कितें म्हणटा पळय. वडली भावान तो उल्लेख केलो. तो कितें जावन आसलो, कितें सकट ताणें केलां, कितले अपराध ताणें आदारल्यात, कितल्यो खुन्यो ताणें केल्यात, कितल्या जाणांक ताणें जीवशी मारला. जाल्यार तो कितें म्हणटालो, फाटलें सकट सांडून नितळ जावन हांव मुकलें कितें पळोवन धांवता. परतन वाचती वळ. भावा भयणीनो, म्हजो पाटलाव करा. हांवें दिल्ल्या आदर्श मात्रणी ताजो पाटलाव करचो. मात्रणी हांवें दिल्ल्या आदर्श प्रकार चलतेल्यांची साल तुमी धरूंक शिका. ताजो मात्र पाटलाव करचो न्ही. ताणें दिल्ल्या आदर्श प्रकार कोण चलोवन आसा तांची साल तुमी धरा. संवसाराची साल ताणें दिल्ले आदर्श प्रकार. आतां आमी म्हणजे जेजून दिल्ले आदर्श प्रकार कोण चलतात तांची साल आमी धरयेत, तांच्या सांगात आमी रावयेत, तांचो पाटलाव आमी करयेत. आतां केला पाटलाव कोणी? सांपावलान केला की ना? केला जेजूच्या शिसांनी केला की ना? जुदासान केलाय. मागीर जुदासाची वाट धरल्या जाताय. हांगा हे प्रधान याजक जुदेव कोणाची वाट धरनासले? टेंपलांत कितें करनासले? व्यापार करनासले. खंयची वाट ती? जुदासाची वाट. पूण जेजू सांगत आसले शिस जेजू आयकोंक गेल्ले जेजूची वाट. देखून आज लोक कितें करतालो? जेजूक शिकोवनदार जेजू कितें करतालो? कित्याक लोक सकट जीव सोडून ताची शिकवण आयकतलो. जीव सोडून तान घेवन भूक घेवन ताची शिकवण आयकतलो. कित्याक शिकवणेंत आटापून आसा भाव भयणीनो जिवीत सत आनीत. आज तुका आनी म्हाका आमकां स्वताची वाट दाखयल्या कोणे? नितीची वाट दाखयल्या कोणे? जिविताची वाट दाखयल्या कोणे? देवाच्या उतरान एकदा म्हणतो जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें. जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें. उतरान तुझ्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केला. उतरान तुझ्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केलाय. जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय. जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें. देवाच्या उतरा मुखार तुका आनी म्हाका आमकां समजजे. देवाळ तुका मंदिर तुका कळ्ळें थंयसर मागण्याचें घर आनी शिकोवण आयकूंक. पूण असली मंदिर कितें म्हणल्यार आतां समजून घेवया. देव खंयसर बिडार करता, जो आसा तसो हांव म्हणलो खंयसर बिडार करता म्हणलें आमी आयकून घेवया. ताच्या पयलीं हांगा वस्तेरे वेळा मोटव्यान हांवें तुमकां परतन उडास कर. देव म्हळ्यार कोण? देव म्हळ्यार कोण म्हणून जायत्यांक खबर ना, वळख ना, जाणवाय ना. देखून देव खंयसर बिडार करता म्हणलें तांकां कळीत ना. आतां तुमकां मोटव्यान सांगचें देव म्हळ्यार कोण? जो आसा म्हणजे 4:24 जॉन 4:24 जॉन 4:24 कितें म्हणटा? देवत्म तरी आत्म्या रुपार खंयच्या देवाळांनी देव वस्ती करता गे? इमाजेनी, बॉम्ब्यांनी, पिंतुरांनी, खंयच्या मुर्त्यांनी, माशट्ल्यांत, सुकण्यांत, जीवदाळ्यांत, रुखांत, या झाडांत, या फुलांत, या फळांत आत्म्या रुपार बिडार करताय.
ना निंगी हां जोनचे पयलें पत्र वचो 4:7 कितें म्हणटा 1 John chapter 4:7 देव म्हळ्यार कोण मोगाचे न्हू आमी एकामेकाचो मोग वयर कितें करूया बरयलां वयर कितें बरयलां देव म्हळ्यार मोग देव म्हळ्यार मोग आतां मोग म्हणलो देव हां तुमी सांगा मुर्त्यांनी आसा गे हां खंयच्या काट्टोनांनी आसा गे ह्या खंयच्या इमाजेंत खंयच्या पिंतोरांत आसा गे माशलेंत सुकण्यांत जीवदाळ्यांत त्या खंयच्या माशलेंत आसा गे मोग म्हणलो देव देव म्हळ्यार मोग त्यात जोहांच्या पयल्या पत्रांत वचो एक वळ 5 कितें म्हणटा 1 John chapter 1:5 देव उजवाड देव म्हळ्यार उजवाड उजवाड म्हणलो देव ह्या मुर्त्यांनी आसा गे न्ही आतां सोबीत सोबायली इगर्ज आसा हां व्हडलें देवाचें मुखार म्हणटात मंदीर म्हणून कोरोडान करसून तुवें तयार केलें आसा तें उजवाड आसा गे हाजो उजवाड आसा लायट आसो पूण आत्म्याक उजवाड आसा मोग आसा आत्मो आसा कित्याक समजना तुका आनी म्हाका आमकां मात्र न्ही आमी वचता उत्पत्ती ग्रंथा वचो 2:7 Genesis 2:7 देव म्हळ्यार कोण ऐका तेन्ना सर्वेस्परा देवान Genesis 2:7 तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो स्वास फुंकलो आनी मनीस एक जीव प्राणी आतां जालो तुजो म्हजो आमचो जीव कोण आतां आयला जीव म्हणल्यार देव आतां आयला देव म्हळ्यार जीव देव म्हळ्यार तुजी कूड न्ही देव म्हळ्यार जीव देव म्हळ्यार आत्मो देव म्हळ्यार मोग देव म्हळ्यार उजवाड मात न्ही जुवांसो वंजेला वसवर 1:1 कितें म्हणटा John chapter 1:1 देव म्हळ्यार कोण जुवांसो वंजेला वसवर 1:1 वेळा काळा पूर्वी वेळ काळ सुरू जावच्या पयले शब्द शब्द आसलो शब्द सवे शब्द शब्द देवा सवे शब्द देवा सवे आसलो शब्द देव जावन ते आसलो देव कितें जावन आसा शब्द म्हळ्यार कितें आवाज गी अक्षर गी भास गी शब्द म्हळ्यार कितें जुवांचें पयलें पत्र वचो 1:5 मुखार ऐका 1 John chapter 1:5 मुखार ऐका शब्द म्हळ्यार आमी ताचे तावन आयकल्ल्यो आवाज न्ही वास आनी तुमकां परगट करता तो संदेश हो. बस न्ही संदेश आसा की संदेश मुर्त्यांनी आसा की संदेश खंयच्या इमाजेनी पळया तुमी इमाजे पळोवन तूं राव तुका खंय ती इमाजे तुका बदलयता ते पळया त्यो मुर्त्यो पळोवन तर राव त्यो मुर्त्यो तुका बदलयता ते पळया हे सगळे हें काट्टून पळोवन तर राव तें तुज्या जिवितान बदलावन हाडटा पळया या त्या मंदिराची सोबाय पळोवनूच रावा ती तुज्या जिवितांत कितें बदलावन हाडटा पळया हाडूंक साध्य आसा खंडीत साध्य ना उपखारापणांतलें सकड कितें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें बदलावन हाडटा देवाचे उतार देता ते आदार पाळतेल्यांक मेळटा जिवी सरगार देवाचे उतार देता ते आदार पाळतेल्यांक मेळटा जिवी केवल देवाचे उतार आनी तेंचे देवाचे उतार सांगता असली देवाळ कितें म्हणलें आतां समजून घेवया असली देवाळ कोण कितें जावन आसा ऐका कोरिंथकारां पयलें पत्र वचप 3:16 1 Corinthians chapter 3:16 देव खंयसर बिडार करता खंयच्या रुपार बिडार करता असली देवाळ कितें ऐका तुमी देवाचे मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करनासा म्हूण तुमी नेणार कोण जावन आसा देवाचें मंदीर आमी म्हळ्यार कोण आमी म्हळ्यार कोण मनजात्यो गी जीवदाळ्यो गी माशल्यो गी तूं आनी हांव आमी मेल्ली न्ही तूं आनी हांव आमी जीव आसल्ली आमी देवाचें मंदीर तुमी देवाचें मंदीर म्हूण तुमी नेनात गे जर एकलो देवाचें मंदीर नाश करता तर देव ताका नाश हे मंदीर देखून सुचेजो म्हळ्यार नाश कर 3 दिसांनी उबारतलो म्हणले मंदीर कितें जावन आसा आतां तें हांगासर पाटी वचून वास जुवांस वंजेला वचून 2:21 John chapter 2:21 3 दिसांनी परत बांदतलो म्हणल्यार असली देवाळ कितें जावन आसा ऐका पूण जेजू उलयल्लो आपले कुडीच्या देवाळा विशयांत कुडमोजी देवाचें मंदीर मन मोजें शांतीचें बंड खळसाण मोजा करता बेडार आत्म्या सोदिला आदार कुडमोजी देवाचें मंदीर मन मोजें शांतीचें बंडार खळसाण मोजा करता बेडार आत्म्या सोदिला आदार तुमची कूड देवाचें मंदीर म्हूण तुमी नेनात गे आनी देवाचो आत्मो तुमचें थंय बिडार करता म्हणलें तुमकां कळीत ना गे तर देवाचें असली मंदीर कितें कोरिंथकारां पयलें पत्र वचो 6:19 आनी 20 ऐका
1 Corinthians chapter 6 verse 19 and 20 कितें म्हणटा? तुमच्यो कुडी आमच्यो कुडी न्ही कुडां, न्ही मंदिरां, न्ही टेंपलां, न्ही इगर्ज्यो, न्ही मंदिरां, न्ही कोपेलां, न्ही टाबेर्नाकलां. तुमच्यो कुडी कुडी पवित्रात्म्याची मंदिरां म्हूण खंयचेच कूड न्ही, खंयच्याच कुडा आनी हांव सांबाळ्ळो देव बिडार करिना. तुज्यो म्हज्यो आमच्यो कुडी देवाचें तेंपल म्हणून पवित्रात्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेणात. देव म्हळ्यार आत्मा वय मू मात देव म्हळ्यार पवित्र वय की न्ही. जसो तुमचो देव पवित्र तुमी जाया, देव जावन आसा पवित्र आत्मा वय मू, आनी देव जावन आसा शुद्ध खोटो आत्मा वय की न्ही. देखून तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हणून तुमी नेणात. तुमी नेनात गे. तोच आत्मो आसा आतां ऐका, तसो आत्मो देव म्हळ्यार आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता. तुमचे थंय तुमचे भितर तुमच्या कुडींत वस्ती करता न्ही. गे. देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला. पवित्र आत्म्याक एक देण्या रुपार तुमकां देवान दिला. तुमी तुमची आस्त न्ही. देखून आमी आमची आस्त न्ही, आमची कूड आमची आस्त न्ही, वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्या. आनी सापार पिता सांगलें मोल कितें जावन आसा? वर्ते मोल दिवन तुका म्हाका आमकां विकतें घेतलां. आनी आमच्या कुडीन ताणें बिडार करीत जाल्यार तुजी म्हजी आमची पातकां सकट वर्ते मोल दिवन ताणें काण उडयल्यांत. कशें? पेद्रूचें पयलें पत्र 1:18 1 Peter chapter 1 verse 18-19. वर्ते मोल दिवन तुका विकतें घेतलां म्हळ्यार सवार जाणांक कळना. देखून तुमकां परत्यान तुमच्या उडासा काडचें. 1 Peter chapter 1 verse 18 and 19. तुमच्या पुर्वजांतावन देवून आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यांत म्हूण तुमी जाणात. अशें सोडयल्लें, अशें मोलाक घेतलें. रुपयान वा भांगार, रुपयान दिवन, भांगार दिवन, पयशे दिवन, दुडू दिवन न्ही. बगार आई बाबीन आनी कातावीन शेळयेच्या म्हणजे अमोलीक रक्तान तुका आनी म्हाका आमकां ताणें वर्ते मोल दिवन विकतें घेतलां. या ताच्या अमोलीक रक्ताक मोल बांदूंक जायत की कोणाय वरवीं? वर्ते मोल दिवन विकतें घेतलां. जेजूच्या अमोलीक रक्ताक कोणेंच मोल बांदूंक जावचें ना. देखून तूं वर्ते मोल दिवन तुका आनी म्हाका आमकां ताणें विकतें घेतलां. देखून पाटये आनी वास तुमी तुमचे सास्त न्ही, वर्ते मोल दिवन तुमकां विकतें घेतलां. देखून तुमच्या देवाळांनी, तुमच्या इगर्जांनी, तुमच्या काट्टोनांनी, तुमच्या कोपेलांनी, तुमच्या मुर्त्यांनी, इमाज्यांनी देवाक महिमा दिया म्हणटा. देवाचें कितें म्हणटा? देखून तुमचे कुडीन देवाक महिमा दिया. कुडींत महिमा दिया देवाक, न्ही कुडांनी, न्ही तेंपलांनी. बरी बरी तेंपलां बांदून देवाक महिमा जायनात. सोबीत इगर्ज्यो बांदल्यार देवाक महिमा जायनात. म्हटलं सांगलें त्या तेंपलांनी कितें जायचें, त्या इगर्जांनी कितें जायचें, त्या कट्टोनांनी कितें जायचें, त्या कोपेलांनी कितें जायचें? शिकोन लायचे, मागणे जायचे, स्तुती जायचे, अर्गां जायचे वय मू. तें मुख्य. तें पुरो जायचें जाल्यार आमकां वय आमकां पाक हें जायचें वय की न्ही. जेजू खंयसर हें करता शिकोवन दितालो? त्या आरिगाऱ्याच्या पिडेस्ताक देवाळा भितर हाडलो की खंयसर हाडलो ताणें? तर खंयसर तो शिकोवन दिवन आसलो? त्या घराचें पाकें काडलें म्हणटा तुका आनी म्हाका आमकां समजायचें जेजू खंयसर शिकोवन दिवन आसलो. मात न्ही खंयसर तो शिसांगान येवन मागणें करनासलो. खाली देवाळांनी गे. जेजून सांगला माते वचवांजेला 18:20 खंयसर दोग वा एक सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव. तांचे मोदेगात खंयसर दोग वा एक सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव. तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवीत तांचें बेसांवांनी वर्तें करतलो. येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवीत तांचें बेसांवांनी वर्तें करतलो. वास आता जंय दोग वा एक म्हजी नांवी सांगाता मेळटात, म्हज्या नांवान सांगाता मेळटात. थंय हांव आसा तांचे मोदेगात. एक इगर्ज जावन दी, काट्टोन जावन दी, कोपेल जावन दी, टेंपल जावन दी, जेजूच्या नांवान सांगाता मेळचो जागो जायचे न्ही कोणाच्या संतांच्या नांवान, सांतिनेच्या नांवान. आज म्हाका एका भावान सकाळीं एक मेसेज धाडल्या. सान सिसिलियाचें बेस्त गे आज. कोणाचें बेस्त? सान सिसिलियाचें फेस्त. आनी सान सिसिलिया कोणाचें? संगीतकारांचें आनी गावप्यांची सांतीन खंय काय पात्रोण खंय.
देखून हांव हांगा गायन करता देखून जाय ती कंतार आमी घडल्यान देखून म्हाका ताणें सकाळी सकाळी एक मॅसेज धाडल्या तुज्या पात्रोन सांतिनीचें पेस्त म्हणून ताका बरें करून एक बारीक आनी एक कंतार पाटीन धाडला आमच्या बापा मागणे बरें करून संस्कृत भाशेन बाबा जेसूदासान मात्र न्ही हॉलिवुडाच्या सगळ्या आनी ऑर्केस्ट्रान मेळून आनी केरळच्या एका पाद्र्यापान तें बरोवन आनी एका केरळच्या भावान ताका बरें करून संगीत दिवन तयार केल्लें एक बरेंशें एक संस्कृतांत आमच्या बापा तांणी एक तयार केलां एक कंतार तें ताका धाडलें कोणाक महिमा जायची सिसिलियाक तुज्या कुडींत देवाक महिमा दिया म्हणटा देवाचे अवतार देखून आज भाव भयणीन तुज्या म्हज्या कुडींत म्हणटा दोळ्यांनी पळयशें केला कानांनी आयकाशें केला तोंडान ताणें उलयशें केला कुडीक म्हज्या सोबो नेटल दोळ्यांनी पळयशें केला कानांनी आयकाशें केला तोंडान ताणें उलयशें केला कुडीक म्हज्या सोबो नेट गरजेची देखून आदल्या शिकोवण्यांत सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या सक्तेन सगळ्या म्हळ्यार अशें उरबा सकाळी सुमार तेम जावन येवना भाऊ जॉर्जी हांव सकाळी भायर पळयतना भाऊ जॉर्जी तुका पळयतना म्हजी नपय जाली एलर्जी म्हळ्यार हांवें आनी भरली म्हजी थंय एनर्जी कितलो सुटसुटीत जाला तो कितलो उर्बेवन जाला तो ताका कॅट्रॅक्ट आशिल्लें खंय तें गाण आतां 2-3 म्हयन्या उपरांत आतां बरें दिसता खंय मागीर सांगलें पतीन दिसता की ती कपळेची जाल्यार वखल जायचे म्हणालो ती कपळेची जाल्यार पण जेजूक पळयची जाल्यार वखाली नाका वखली नाका जेजूक पळोवंक वखाल जाय गे वखल जाय गे दोळे आनी आत्मीक दोळे आज अशें जायचें भाव भयणीनो कोरिंथीयांच्या म्हणल्यार दुसरें पत्र 6 आनी 16 आनी 17 2 Corinthians chapter 6 verse 16-17 2 Corinthians 6:16-17 सांगा म्हाका सांगा इतलें आयकल्या उपरांत तुमी सांगा म्हाका देवाच्या मंदिरा देवाच्या ह्या मंदिरा बराबर बंब्या गौरव जावं दी बोम्यांक जावं दी इमाजेंक जावं दी पिंतुरांक जावं दी मुर्त्यांक जावं दी खंयच्या सांतांक सांतिनेक ह्या खंयच्याय वस्तूक रचनेक गौरव दिव्यता गाय आमीच जिवंत देवाचे मंदिर कोण आमीच म्हळ्यार कोण देखून हांवें तें कंतार केलें कुडीसो तुज्या तूं देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलासो विभाड करिनाका कुडीसो तुज्या तूं देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलासो विभाड करी तूं जावन आसाय मंदिर देवाचें देवान केलां तुका आपल्या सारक्याचें तूं जावन आसाय मंदिर देवाचें देवान केलां तुका आपल्या सारक्या ताचे बरी पवित पोंजोडच्या ताचे बरी पवित पोंजोडच्या कणगे तुका आसतो देणे वर्तें कुडीसो तुज्या तूं देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलासो विभाड देखून माथेव संवंजला वसोरी 1:23 मॅथ्यू चॅप्टर 1 and verse 23 देव खंयसर बेडार करता म्हणून ताज्या नांवांतच तें 7-8 आसा ऐका एकांकारसली गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक प्रस्तुत जातली आनी ताका इमानुएल म्हूण नांव दितले इमानुएल म्हळ्यार देव आमचे संगता देवाळांत इमानुएल म्हळ्यार देव देवाळांत देव आमचे संगता देव मुर्त्यांत देव इमाजेंत देव पिंतुरांत देव माश्टल्यांत या सुकण्यांत जीवदाळ्यांत या मनजातेंत वय की देव आमचे संगता आमचे ते आमचे सवे आमचे भितर देखून हांवें तुमकां सांगलें कोणगी म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत नवें जालां
कोणगी म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत नवें जालां कोण तो भितर आसा जेजू भितर आसा कोण तो भितर आसा जेजू भितर आसा जेजू म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत नवें जालां कोण गे म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत नवें कितलें सत पळया भाव भयणीनो देखून तो बेश्टेच हांवें कंतारांकडून स्वता मिस्टर गुट म्हाका उगडापे जाले देखून म्हजे थंय जी पवित्र आत्म्या म्हजे थंय जी पवित्र आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या म्हजे थंय जी म्हजे थंय जी म्हजे ओडोली भावान उल्लेख केलो माते वसवंजला वसो 5 आनी वळ 8 केदाळा तो तुझे ते म्हजे ते येवन बिडार करता मॅथ्यू 5:8 नितळ मनाची तुझे मन नितळ जाताना तुझे काळीज पवित्र जाताना तुझी सगळी जिणी ताका समर्पित जाल्ली मनवाल्ली जाताना तो तुझे ते म्हजे ते आमचे ते येवन बिडार करता केद नाही न्ही पण या सताची ओळख नासलेल्यान कितें केलें रोमाकारां बरयल्या पत्रां 1:23 रोमन्स चॅप्टर 1:23 अमर देवाची महिमा तांणी विनाश म्हळ्यार नासावन गेल्ल्या मनशांच्या सुकण्याच्या जीवदाळच्या मनजतीच्या रुपण्यान बदलून घेतली म्हणटा ऐका तांणी अमर देवाची महिमा रोमन्स चॅप्टर 1:23 तांणी अमर देवाची महिमा विनाशी मनशाच्या विनाशी नासवण्याच्या मनशांच्या सुकण्याच्या मनजतीच्या आणि जीवदाळींच्या रुपण्याने बदलून घेतली पळ्यान गे पिशे देखून भाव भयणीनो सारकी तुका आनी म्हाका आमकां जन्म मेळिल्ल्या उपरांत पळ्यान गे पयलीं आमी पिशेपण आदारून आसले मुर्त्यांनी इमाज्यांनी पिंतुरांनी आनी खंय आंतू तांतू सांतांत आनी सांतीन आनी खंयच्यात वस्तूंत देव आसा म्हण पातयेत जाल्या पूण आतां तुका आनी म्हाका आमकां कळना देवाचें बिडार खंय एजिकेल चॅप्टर 36:26 ऐका एजिकेलाचो बूक आवाज 36:26 देवाचें उतर कितें म्हणटा एजिकेला मुखांतर देव कितें सांगूंक कशी व्हरता एजिकेल 36:26 एक नवें काळीज हांव तुमकां दिता आणि एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो तुमचे कुडींतले पत्राचे काळीज हांव काडटलो आणि तुमकां एक मासाचे काळीज हांव दितलो म्हजो आत्मो आत्म्या रुपार मोगा रुपार सता रुपार उजवाडा रुपार हांव तुमचे भितर जिवा रुपार श्वासा रुपार शांती समाधाना रुपार दया काकुलते रुपार पवित्रपणा रुपार भगवंतपणा रुपार खालत्यापणा रुपार साद्यापणा रुपार भक्तीपणा रुपार म्हजो आत्मा हांव तुमचे भितर घालतलो तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे सलाशे करतलो म्हजो आत्मा तुमचे भितर घालतलो त्या म्हजो आत्मा तुमकां चलयतलो म्हजो आत्मा तुमचे भितर घालतलो शिसांचेर पवित्र आत्मा देवन आयिल्ले उपरांत तांकां चलयल्लें कोणें संवसारी जन्म्यान गी संवसारी पदवेन गी अधिकारान गी तांकां कालें तांच्या माथ्यार हात दवरून तांकां येसा केल्ल्या वरवीं गी कोणें हात दवरले गी कोणें चलयल्लें तांकां पवित्र आत्म्यान देखून जकारियाच्या बुकांत आमी वाचता 4:6 जकारिया चॅप्टर 4:6 न्हय खंयच्याय हातेरा वरवीं न्हय खंयच्याय ऐका पण पवित्र आत्म्या वरवीं मात्र हें साद ऐका जकारी चॅप्टर 4:6 ताणें म्हाका म्हळें जेरुसलेमा विशीं सर्वस्पराचें उतर हे न्हय बळान न्हय पदवेन न्हय खंयच्याय पदवेन बगन म्हज्या आत्म्यान उलयता तो दळबरांचो सर्वीस पदवी नाका बोळ नाका कितें जाय आत्मो देखून म्हजो आत्मो तांचे भितर घालतलो एजिकेल चॅप्टर 37:28 जावन 28 एजिकेल 37:28 कितें म्हणटा म्हजे पवित्र स्थान सदांकाल तांचे मदें आसतलें म्हजें पवित्र स्थान तांचे मदें सदांकाळ आसतलें कितें आसतलें म्हजें पवित्र स्थान म्हळ्यार हजारपण म्हजें हजारपण तांचे समय सदांकाळ आसतलें तेन्ना हांव सर्वेस्पर इस्रायलाक पवित्र करता म्हूण राष्ट्र वळखतली पळय न्ही हें सत तुका आमकां कळ्ळी जाल्यार आमचें सगळें जिवीत हाळू जालां गी ना
म्हजे सवे जेजू आसा हांव भियेना हांव भियेना हांव भियेना म्हजे सवे जेजू आसा हांव भियेना पैना राव. त्यांचं जेजूने सांगले आपल्या शिसांग मातेवास वांजेल आवाजवर 28 आणि 20 मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 20 खंय सर कोण आता तो बिडार करता एक मॅथ्यू 28 वर्स 20. आणि हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया आणि हांव सदांच हांव एका दिसा सदांकाळ हांव एका घडये हांव तुमी इगर्जेक आयिल्ल्या वेळार हांव तुमी थंयसर पुणशेताक गेल्ल्या वेळार हांव सदांकाळ संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे संगत आसतलो म्हूण उगडास दवरा. हांवें केदाळचींचे जेजूची शिकवण आयकल्या उपरांत खंयच्या जेजूच्या शिसान पूर्ण क्षेत्र ओपन केलें खंयच्या जेजूच्या शिसान एक इगर्ज बांदली खंयच्या जेजूच्या शिसान म्हणजे हांवें खंयच्या एका सेवाकाक मुखार दवरून जेजूक देखेक दवरलो. ही काही पोखाणा न्ही भाव भयणीनो या पट्टू सता इल्ले आमचे आमी तितले कितें कुर्डे गे आमी तितले काले मंदबुद्धीचे गे आमी तितले काले अनपड गे. देखून तो उगडापणच्या बुकां वचवर 21 वळ 3 ते 5 ऐका. बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 3 to 5. आणि शियसना कुशीत हांव येतलो एक व्हड ताळो हे परी म्हणालो आतां पुणी मनशा मदीं देवाचे बिडार जाले आतां पुणी मनशा सवे देवाचे बिडार जाले तो तांचे मध्ये रावतलो ती तांची परसा जातली आणि तो तांचे मध्ये सदांच जियेता एका दिसा एका वर्साक आणि तो तांचे मध्ये सदांच जियेता तो देव जातलो तिकडे ओडले म्हळें जेजू मी जेजू तोस काल आज तोस सदां काळ तोस आतां आनी सदां सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काळ आतां आनी. देखून हांव हें सत कळी जाल्या उपरांत म्हाका जेजू काले हांगा आल्तारीर उबो रावल्या वेळार न्ही म्हाका जो आसा तो सांबळो देव आल्तारीर उबो रावल्या वेळार मात्र न्ही खंय गेल्यार तो म्हजें सवें. देखून तो किर्तन 130 आणि 9 वळ 8 कितें म्हणटा Psalm 139 वर्स 8 कितें म्हणटा सर्गा सोडून गेल्यार तो म्हजें सवें आसा पाताळांत वचून न्हिदल्यार तो म्हजें सवें आसा. सकाळीं सकाळीं तुमी आनी गोरेवन आसतना हांव सकाळीं 4 वरां उठोवन थंय न्हंयच्या पलतडी वचून गरी काडून घेवन माटली धरता जाल्यार थंय तो म्हजें सवेंत आसा. आयका किर्तन 130 आणि 9 वळ 8. स्वर्गार हांव सडन जाल्यार थंय तूं आसाय पाताळांत हांव आड पळया न्ही गुंड पोंडांत बॉम्ब पडून पळय थंय जाला बरोवेल जाल्या त्या पोंडांत वचून आड पडल्यार आतां एकलो आड पडला म्हणून वडो सांगलें न्ही भाव एंड्रून ताच्या घरा बॉम्ब घाला म्हणून वचून थंय भितर खंय बंकारांत वचून सद्दां आमी तसोच बंकारांत आसलो ताका उंदरा भायर काडिल्ले बरी काडिल्लें गत्ताय तुमी आयकलें. देखून बंकारांत तुजी सुरक्षीत न्ही खंय सुरक्षीत आनी तूं आमी सोम्याच्या हातान पडल्यार मात्र आमी सुरक्षीत. पाताळांत हांव आड पडल्यार देखून पळय हांगा सांगता देवाचे उतर पाताळांत हांव आड पडल्यार थंय म्हजें सवें आसा फांत्याचे पाकाटे घेवन हांव उबोन गेल्यार दर्या पलतडी वचून हांव वस्ती करीन जाल्यार थंयसरी तुजो हात म्हाका सलोन व्हरतलो आनी तुजो उजवो हात म्हाका घट धरतलो. उजवो हात म्हाका हात धरून तूं सोलय म्हाका मक्करोंक तूं शेकय म्हाका हात धरून तूं सोलय म्हाका मक्करोंक तूं शेकय म्हाका ये म्हजे सवे राव म्हजे सवे येव म्हजे सवे राव म्हजे सवे आयलां तुजे सरशी पावलां तुजे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयलां तुजे सवे पावलां तुजे सवे राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. खंय देवाचें बिडार
हें सकट तुका आनी म्हाका आमकां कळीत करता कोण आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आयकूंक बरें लागलें सत मानूंक तुमच्या पोटांत कोडू लागतलें म्हणटा देवाचें उतर आयच्या दुसऱ्या पयल्या वाचपांत सॉरी आमी वाचता उगडापणाचो बूक आवस 10 आनी वळ 8-11 उगडापणाचो बूक आवस 10 वळ 8-11 तवळ हांवें सर्गीत हांवन आयकलो ताळो परत्यान म्हजे लागीं उलोवन आतां पळय न्ही दर्शनांत जेजूच्या शिसा जुवां लागीं उलयल्लो ताळो सर्गींत हांवन आयिल्लो ताळो देवाचें उतार सर्गीचो ताळो भाव भयणीनो देवाचें उतार वडो आयकलें म्हणून संदेश आपल्या कितें तें सेवाक आपल्या ताळो आपल्या सेवाकाचो संदेश देवाचो सर्गींत हांव देव धाडलो ताणे तुमकां उडास आसा न्ही ताळो आपल्या सेवाकाचो संदेश देवाचो सर्गींत हांव धाडलो ताणे संदेश मोगाचो ताळो आपल्या सेवाकाचो संदेश देवाचो सर्गींत हांव धाडलो ताणे संदेश मोगाचो देखून सर्गीचो ताळो ताका आयकता कितें म्हणून वस वस दर्याचेर आनी भुमीचेर उबो रावून पळया न्ही दर्यांत आसल्यांकी वचून गाजय आनी भुमीर आसल्यांकी वचून गाजय त्या देवदूताच्या हातान सोडून आसलेलो कवळो घे कितें कवळो वय कसलो कवळो सोडून आसलेलो कवळो तुमचे पुरे कवळे पुरे हें केल्यात पातोळ्यो जाल्यात हळदी कवळ्याच्यो पातोळ्यो सोडयल्यात की त्यो बंद दवरल्यात इड्यो पातोळ्यो यो हळदी कवळ्याच्यो पातोळ्यो पळय बंद केल्ल्या बरी तुमी तुमचे पवित पुस्तकी बंद करून दवरला देखून वचचरित्र वेळार दाळांक सांगचे तुमचे पवित पुस्तक उक्तें करा म्हणचे हांव वाचतना तुमी दोळे उक्ते करून वाचा म्हणचे सोडून दवरलेलो कवळो देखून हांगा तुमचे मुखार सोडून दवरला हो कवळो थंय डिवायन टावरांत वयर सरतना सोडून दवरला थंय एक कवळो डिवायन टावर भितर येतना थंयसर सोडून दवरला एक कवळो कित्याक कावळो न्ही कवळो सोडून धरला म्हणल्यार अर्थ कितें बंद केला म्हणल्यार अर्थ कितें तुमी कितले फावटी उक्ते करतात भाव भयणीनो हें उक्तें जाल्यार मात्र तुमची पेट उक्ती जाल्यार मात्र पेटंत आसलें बरें भायर येता वय मू वय की न्ही रांदिल्लें कुंडल्यांत आसा तें दांगणें उक्तें गेल्यार मात्र भायर येता वय की न्ही आबा हें बरें कळटा तुमकां उक्तें जाल्या शिवाय ना कवळ उक्तो जायचे पवित्र पुस्तक उक्तें जायचें म्हळ्यार तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत उक्तें जायचें म्हळ्यार खाली दोळ्या म्हाका उक्तें दवरचें न्ही मुखार ऐका तेव्हा पवित्र कवळ्या मुखांतर पुस्तका मुखांतर कितें जावंक आसा देखून हांवें देवदूता सरशी बसून तो ल्हान कवलो म्हाका दी म्हणून विचारले देवाचें उतार जावनूच आसा देव उलोवनूच आसा हांवें सांगलें न्ही आदी मागा साबार फावटी साबार तरांनी आपल्या प्रवाद्या मुखार देव उलयलो आनी ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मुखार तो उलयला वय मू आतां तो उलोवनूच आसा जेजून धाडलांगी ना मार्का संवंजला वचो 16:15 वसा म्हळ्यार बसा म्हणून आतां ऐका मार्क चॅप्टर 16:15 उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी सर रस्नाक सुवार्ता प्रकट करा कवळो उक्तो जायचे वसा संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी सुवार्ता प्रकट करा म्हणा देखून आतां हें भाव भयणी न्हू तो ताळो देव उलोवनूच आसा देखून हांवें सांगलें ताळो सेवाकाचो संदेश देवाचो खंय तो आयला सर्गींत तो आयला आनी कसलो संदेश नासाचो की मोगाचो तुका आनी म्हाका आमकां जिविताचो जिविताचो संदेश भाव भयणीनो देखून हांगा आसा जिवीत ह्या उतरांत आसा जिवीत देखून मुखार ऐका आयच्या पयल्या वचपांत देखून हांवें देवदूता सरशी बसून तो ल्हान कवळो म्हाका दी म्हणून विचारले ताणें म्हणलें धर घे आनी खा घे आनी खा दिल्यार मात पावन हांगा पवित्र पुस्तक हांगा वस्त्र वळार सगळ्यांनी पवित्र पुस्तकांनी येवचें मागीर थंय धरणीर दवरचें बंदू थोडे फावटी सांगचें धरणीर दवरूंक दिल्लो न्ही तुका पवित्र पुस्तक न्ही म्हाका वाचूंक घेना मागीर काण गेला कित्याक तुका वाचूंक घेना न्ही तांतू तुका भावार्थ जाल्यार तुजे उस्क्यार म्हणी दवर आतां म्हणी धन घे भावार्थान
सो मी तूं कितें आसा हांव ना तूं जाय देखून तूं कितें आसा तें जिवीत म्हजें थंय येवं दी म्हणून तिके भावार्थान तो तुज्या हरत्यार दवर न्ही पयलें हाज्या पयलें सांगलें अर्लियर इट वॉज ऑन द स्टँड इट हॅज कम इन टू अ हँड पुरो गी अर्लियर इट वॉज ऑन द स्टँड नाव इट हॅज कम इन टू अवर हँड पुरो गी आतां रायला पुरोय पयलें स्टँडार आसतालो आतां हँडार आयला पुरोय खंय वसायचें तुजें उतर म्हणजे भितर बरें समजाता तुमकां उतर म्हणजे भितर वसायचे देखून हांगा देव तुका कितें म्हणटा धर घे आनी खा तुज्या पोटाक तो कोडू जातलो तितलें आयकोन बरें जाता देवाचें उतर आयकोन बरें जाता पाळूंक कोडू लागता तुका हांगा आयकतना सगळ्यांनी आसोवन आयकलां स्विकार करतना मागीर पोटान कोडू जावन आज जायत्यांक हांगा आयकोंक नाका ते कोडू वय भाव भयणी न्हू पूण कोटसान बरी गी न्ही पोटाक म्हयन्याक हे पटी म्हणे कोडू वखद पियेचे खंय कालत आयुर्वेदीक डॉक्टराक हांवें फोन केलो ते म्हणाले ಒಂದು ಮಾತ್ರೆ ಕೊಡ್ತೇನೆ ಫಾದರ್ ಅದು ನೀವು ಸಾಯಂಕಾಲ ತಗೊಳ್ಬೇಕು ಇಡೀ ದಿನ 3 ಸಲ ನಿಮಗೆ ಹೋಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ಆಗ್ತದೆ म्हणाली ಸಾಯಂಕಾಲ ತಗೊಳ್ಬೇಕು ಅದನ್ನು ಹೊಟ್ಟೆ ಒಮ್ಮೆ ಕ್ಲೀನ್ ಆಗಬೇಕು ಅದು ಮಾಡಿದ ಮೇಲೆ ಬೆಳಿಗ್ಗೆಯಿಂದ ಶುರು ಮಾಡಿ ಪೈಲೆ ಕಿತ್ತಂದ ಈಜಿ ಹೊಟ್ಟೆ ತುಂಬ ತಿನ್ನಬೇಕು त्या खातीर तिने एक मात्रे दिता म्हणली ती मात्र संजेर कान घेवची खंय संजेर कान दुसऱ्या सकाळी तुका धांवंक सुरू जाता खंय संजे भितर धांवन प्रमुख जाता ताज्या उपरांत दुसऱ्या दीस तिसऱ्या दिसा सकाळी कान गेल्या तुजे वखद हांवें म्हणजे हांवें सांगलें तें आलोपॅथीक म्हाका नाका इल्लें शुगराचें आनी काले तें आसा तें काले म्हाका आयुर्वेदीक तें दी म्हळें हांवें ताका ती म्हणाली आयुर्वेदीक वखद बरें पूण कान येवच्या पयलीं हें मात करीचें म्हण कितें करीचें आंगाय काली करूंक आसा हे मात्रे कान गेल्या मात खाली जाता पळय भितरलें खंयचो मात्रे खा आनी पोटान कितें जातलें कोडू मात जातलें न्ही कुळू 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 चिळू चिळू जावन मागीर कितें जातलें पोरणें मेळ्ळें अशुद्ध आसलें पुराय भायर वतलें मागीर नवें आसलें मात उरतलें रावतलें वखद बरें समजता आमकां कशें आमकां क्लीन करता म्हणून न्ही जुलाबाची योग गुळी केल्यार कसो गुलाब जाता म्हणून न्ही जुलाब जाता म्हणून भाव भयणींनो देवाचें उतर कितें जावन आसा वडो आयकले आमी सवरता बेंदता आनी नितळ करता आनी तुजी उता दिता नवें जिवीत उतरांत आसा सतानी न्हीद उता जावन आसा दैवीक सकत उतार करता जिवीत उता दिता नवें जिवीत उतरांत आसा सतानी न्हीद उता जावन आसा दैवीक सकत उतार करता जिवीत उता देवाचे उतार बापाचे उता सर्गींचे उता सस्नाचे उता देवाचे उतार बापाचे उता सर्गींचे उता सस्नाचे देखीन पोटान तुका कोडू लागतलें पूण तुज्या तोंडाक तो मोवा बरी रुचीक लागतलो तोंडांत गोड गोड सांगूं की कितलें बरें जाता न्ही उता दिवं की भोंवताचे साक्ष दिवं की कितलें बरी जाता जिवंक कोडू सांगूंक गोड देखून कितलें कोडू लागता म्हणल्यार आमकां हर एकल्या कळीत आसा देवदूताच्या हातांतलो तो धाकटो कोवळो घेवन हांवें केलो म्हज्या तोंडाक तो पण ताणें सांगलें मात्र न्ही देवदूताच्या हातांतलो ताणें कोवळो केलो आनी म्हज्या तोंडान तो मोवा बरी गोड मारलो मोवा बरी गोड जालो पूण हांवें खाताच म्हजें पोट सगळें कोडू जालें पूण खाता खाताना देवाचें उतर कितें जाता कोडू जाता म्हळ्यार अर्थ कितें तुजें तें असलें कोटसाण कितें करता बुरसाण आनी कलीस कोठेपण सगळें कितें करता काडी जे भाव म्हण हरये फुडें देवाचें उतर आयकता हाज्या पयलें तुमकां दिलां हांगा येताना आज कितें हाज्या पयलें भावानी तुमकां उलो दिला आयच्या शिकोवण्या मारीपात हांवें कितें म्हजें तन पयस करीचे कसले त्याग करीचे आनी कसलें म्हजें समर्पण करीचे म्हणल्यार तुमच्या हर एकल्याच्या मतींत एक निर्णय तुमी घेवंक आसा म्हणून हरये फुडें देवाचें उतर आमकां नितळ करता
धुता पवित्र करता आवलेल्या उतरावरी नितळ जाल्यात उपरांत कातस म्हजें पोट सगळें कोडू जालें तेदवा म्हाका सांगली साबार परजा देसा बासा आनी राया विशयान तुवें परत्यान प्रवाद करी जय. आतां तुका कोडू लागले म्हणून सांगनासतना रावं नाका बामणी देवाचे उतार संवसारी मनशांक कितें कोडूत ते तांकां स्विकार करूं नाका आयकोंक नाका. हांवें सांगलें न्ही गे म्हज्याच कुटुंबा पैकी एकल्याक हांवें सांगलें तुजी 1.5 वरांची शिकोवंक आयकोंक म्हाका खंय वेळ आसा म्हणालो तो. 5 मिनटां आयकूंक तांकां कस जातात खंय म्हणालो तो. आमच्या कुटुंबांतलो 5 मिनटां आयकूंक म्हाका कस जाता तुजी 1.5 वरांची शिकोवन आयकोंक म्हाका खंय वेळ आसा म्हणालो. तुजी 1.5 वरांची शिकोवन म्हजी शिकोवन म्हळ्यार म्हाका दुसरें कांय काम ना. हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा वोस सगळ्या देसा भासांक तुवें परत्यान प्रवाद करी जय. रावंक ना. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां जेरेमियाच्या बुकांत वचोय 1:17-19 जेरेमिया चॅप्टर 1 and verse 19 to 17 to 19. पूण तूं तुजें कामार बांद उठ आनी हांव फरमायता ते सगळे तांकां सांग. देखून हांगा तुमकां दिलां तें देवाचें उतारच दिलां काण दिलां. कोणी कितले विरोध उलयल्यार देवाचें उतार न्ही गी. तूं उपराटताय फादर जेरी विरोध न्ही तूं उपराटताय देवाच्या उतरां विरोध. कोणी उपराटल्यार उपराटतात म्हजे विरोध न्ही. कोणा विरोध देवाच्या उतरां विरोध. देवाच्या उतरां विरोध कोणी उपराटल्यार ते उपराटतात कोणा विरोध देवा विरोधच. इवन तांचो नाश तांच्या हातांत आसा म्हज्या हातांत ना. कोणी उपराटतात जाल्यार कोणी देवाचे उतार नाकारता त्या नाकारता जाल्यार वास तुज्या कामार बांद उठ आनी हांव फरमायता ते सगळे फरमायता ते सगळें तांकां सांग. तांचे मुखार कांपा नाका. कोणाय मुखार कांपा नाका. ना तर हांव तुका तांचे मुखार कांपाचो करतलो. हें तुजें काम जाल्यार भियेताय पवित्र आत्म्याचें काम जाल्यार भिवची गरज ना. कांपा नाका. तुवें सगळ्या देशा विरोध आतां एका देशा विरोध जुदाच्या राया विरोध फुडाऱ्या विरोध तांचे याजकां विरोध आनी लोकां विरोध रावचे खातीर आज हांव तुका एक गट शहर पळय न्ही कोणाक सोडून दिवं नाका. लोकां विरोध याजकां विरोध तुवें रावचे खातीर तुका आज हांव एक गट्ट शहर एक लोकटाचो खांबो एक काश्याची वणत करता. ती सगळी तुजे विरोध झुजतली. पळय न्ही बाबा संवसारी लोक तुजे विरोध झुजतली पूण केदींच तुजेर जैत वरची ना. कोणूच तुजेर जैत वरची ना. कित्याक तूं उलयता तूं न्ही मुखार सांगता देवाचें उतरां कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजी सवय आसा. तुका निवारूंक तुजे सवय हांव आसा. उलयता तो सर्वीस कोण उलयता उलय उलय समियात आयकाता साकोर तुजो हा उलय उलय समियात आयकाता साकोर तुजो हा कळय म्हाका तूं सलय म्हाका तूं तुजी खुशी पाळूंक तयार आसा. सलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी खुशी पाळूंक तयार आसा. उलय उलय समियात आयकाता साकोर तुजो हा उलय उलय समियात आयकाता साकोर तुजो हा. सरस्पदे उलयला मात न्ही ताजें उतार आमकां तोंडान गोड लागलां पूण पोटांत कोडू लागोंक की पुरो. पूण ती कोटसान तुका आनी म्हाका आमकां कितें करून दिता आमचें तेसलें मेळ्ळें अशुद्धपण सगळें खाण हें देवाचें टेंपल म्हणजे मंदीर तयार करता. आनी जो आसा तसो हांव म्हणलो देव तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें येवन बिडार करूंक आमकां तें उतार तयार करता. देखून आमी जावया देवाचें खरें मंदीर मनांत शांती समाधान रुपार काळजांत मोगा मायपासा रुपार कुडींत पवित्र आत्म्या सक्ती रुपार मात आमच्या जिवितांत उजवाडा रुपार तो येवन सदांच बिडार करून आमकां स्वताच्या नितीच्या जिविताच्या वाटेन चलोवंक तसो देव आदारणी आशिर्वाद कृपा दिवं दी म्हणून माग घेया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तो कर मोगांते करते अर्पण मुझे अर्पिता तो का सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन
मुझे स्वीकार तो कर, मोगाते करते हैं अर्पण मुझे, स्वीकार तो कर, मोगाते करते हैं अर्पण मुझे. मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो, मुझ्या आणि तुमचे बलिदान सरपदवेदार देव बाबा मानतात असल्यास जाऊन तुम्ही मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमे आमच्या निके पच्छबेच्या आदावाक सर्वेस पौर मानून घे. सर्गींच्या मोगळा बापा तुझ्या उतरा मारी पात आमची मौना काळजां कोडी आत्मे चिंतना उतरा आणि भोगना सगळे आमचे जिवेतच दोन नेतळ कर आणि पवित्रपणान जिवंक तूं आमकां वाट उक्ती कर. त्यावरील तुझ्या हजारपण आमी सदांच जोडूंक तूं आमकां कर फादी. हे मागणी आमी करता त्यास तुझ्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस पो तुमचे सव्यास आमची काळजां उभारूया. सर्वेस सर्वेस पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस परा पवित्र बापा सर्पदरण ससनाच्या देवा सर्वकाळी आणि सर्वांत जेजू ख्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो खंय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यारी हांव आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंत पोंदान उगडा पेंग केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परत तुका झडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. पवित्र दरबारांचो सर्वेस प्रभू सर्गांनी संसार भरा तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय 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 जय, उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस पराच्या नावे येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय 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 जय, उत्सर्गी तुका जय. बापा करस तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदिनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्यास क्वेश्चन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दितांनी उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हणून तुमी समेज घेयात आनी म्हटलें पियेयात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी करारचें रगत पदकाचे मकसने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडतो सुगट परगट होया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. बापा जेच्या मरणासो आनी ताच्या पुनर्जीवन आमी भक्तीपण उडास करता. म्हजी वित सोडून सडवची कास तुका आमी समर्पिता. हांव तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें. देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत तेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पर के प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पयस सभेचो म्हणजे देवपर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता समे सोडवून दामोळ केल्या बावडता सोय आमचो बावट गट कतीर करता कोटात आमी जे शंकर त्या सदैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्या आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तुमकां कळूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या समेस्तांक तुजें ते परजळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. कोंबरे देवाची सांगाती बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मनवल्यान सगळ्या मुक्तां बराबर सोसण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता
त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बाप सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून द्यायची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनांत आमी दर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवा. सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें आनवारांतलें अवघडांतलें सतांच्या पासांतलें दुस्माच्या हातांतलें ना तर मरणांतलें सताच्या कोटेपणांतलें वडण्यांतलें ताळण्यांतलें पातकांतलें संवसारीक रेस्क्याच्या आशेंतलें मारेकार केसे पिडे शेड्यांतलें सताच्या काळोखाच्या सक्तेंतलें सरितीच्या आपायांतलें सदांच तुमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशलकाय तशेंच सल्लां विकाय तुमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतलें तूं सुट्यान सर आकांतांतलें सदांच तूं आमकां वाटाय. समी आज क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पतकांचेर न्ही पूण तुजे पयसवेच्या बावर्थाचेर आनी आमच्या बावर्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ. तुजे थंय राजवडसल त्या सत्नाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमच्या सोम्या आसूं. एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमी आज क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या झट्टेन केस ताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखद तें जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराच्या नेमा सरूंचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्ताची खूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. हांव आशेता रावूंक सोमिया तुज्या गोपा. हांव लालेता पळोवंक दनिया म्हज्या दोळ्या. रावूंक सोमिया तुज्या गोपा. हांव लालेता पळोवंक धनिया म्हज्या दोळ्या. ये सोम्याये रावूंक तुये बिडार कर म्हज्या काळसा. सोम्याये रावूंक तुये बिडार कर म्हज्या काळजान. रावता सोम्या तुज्या सावळे आयकूंक तुजी उतरां. रगता सोम्या तुज्या येण्या ये तूं म्हज्या घरा. रावता सोम्या तुज्या सावळे आयकूंक तुजी उतरां. रावता सोम्या तुज्या येण्या ये तूं म्हज्या घरा. हांव ताणेला पियेवंक सोम्या तुज्या जरी. हांव अत्रेका आयकूंक धनिया तुज्या उतरां. हांव ताणेला पियोंक सोमिया तुज्या जरी. हांव अत्रेता आयकूंक धनिया तुज्या उतरां. दी तूं म्हाका तुजी कृपा जियेवंक हांवें तुज्या मोगान. दी तूं म्हाका तुजी कृपा जी
हांवें तुज्या मोगा रावता सोम्या तुज्या सावळी आयकून तुजी उतरां रावता सोम्या तुज्या येया ये तूं म्हज्या घरा रावता सोम्या तुज्या सावळे आयकून तुजी उतरां रावता सोम्या तुज्या येण्या ये तूं म्हज्या घरा प्रार्थुया बापा वर्तो संतोष आज आमकां तुज्या उतरा वरवीं तुवें आमकां आज सत आमी सर गोट कळीत कन खंयसर तूं बिडार करताय म्हणल्यार तें सत तुवें आमकां दाखोवन दिलाय देखून सदांच आमी जंय जें तुजें तें तेंपलो देखून आमकां तूं शुद्ध कर आनी आमच्या ते हर एकल्या ते येवन तूं बिडार कर हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सव्वे आसूं सरपद भेदादेव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर हांगा उदारपणी सेवा दितल्या सहसेवकांचेर येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालून वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे